Honorable members, Honorable Speaker. Speaker sir, जे दोन point of order काढपा जाय म्हाका पहिले to bring to your notice. मातशें बस सांगत ना सारको टाक्को spring आल्या मातशें. एक Central Library there are reports that it is leaking and जेन्ना High Court had given up हे AC घालपा जाय मग आज तेजे leakage जान जे book आले almost 41,000 6th floor is leaking. Speaker sir. अरे Speaker sir, question वराच्या पयली ही point of order न्ही. ना. तुका ते सांगपाक जाय तू question number 1 ना बरे हांव हे point of order अंतोन वास नोंदरे मुखार हाडटा स्पीकर सर तू नोंदरे मुखार हाडटा विषय आसा न्ही ते मातशे सारके एक ऑपोजिशन लीडर ऑपोजिशन ईडी आले माव पॉइंट ऑफ ऑर्डर जो मुगेलो हा स्पीकर सर Speaker sir, point of order. तुयेन तेजे Speaker sir, माझे resolution last taka postponed resolution ते Speaker sir येऊंक ना. Speaker sir, जो Speaker मुगेलो sir, point of order. Speaker sir, माझे resolution आले solicitorचे ते घेऊन ना. क्वेश्चन वर जाऊ दी Speaker sir, अंतोन Speaker sir, question are बिंदासान घेऊन ना. क्वेश्चन वर जाऊ दी पहिले क्वेश्चन पॉइंट ऑफ ऑर्डर जो हा स्पीकर सर स्पीकर सर अरे ते सांचे पळोवपाचे रेझोल्युशन येता तेन्ना तू आता खंय सांगता जो पॉइंट ऑफ ऑर्डर हा सीएम मातशें आयक सीएम मातशें आयक अरे स्पीकर सर तो जे कितें रेझोल्युशन सांगता पळय प्रायवेट हा मागीर जालें मरे नेक्स्ट सेशनाक पोस्टपोन केलो तो Speaker आता sir, सेशनावर डिस्टर्ब करता अरे स्पीकर सर पोस्टपोन टू नेक्स्ट सेशन नेक्स्ट आंदा पॉइंट ऑफ ऑर्डर जो विरेश बाब त्या दिसा रुलिंग दिल्ले में त्या दिसा रुलिंग दिल्ले में नेक्स्ट सेशन म्हणून येता तेन्ना तू येना मरे नेक्स्ट सेशन नेक्स्ट तो सर इंडिया ब्लॉकान तो नेक्स्ट सेशन ब्लू गन ना जरा काढून नाही सर विरेश बाप एक एक सांग तू काढून सर इट इज अ बेंच त्या रेझोल्युशन नेक्स्ट सेशन म्हणलं अरे बुलेटिन वनान आसा पळय दाखयता नेक्स्ट सेशनाक बाय रूल इट इज स्पीकर सर फुडले सेशन म्हणून काढला तू अरे नेक्स्ट सेशन तुझे रेझोल्युशन येतलें नेक्स्ट पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर आज मुगेले 6A मू स्टार्ट क्वेश्चन आल्ले आणि जे बाय रूल इट इज मागीर फुडल्या सेशनाक 6A जे विरेश स्टार्ट बाब घेतला नेक्स्ट सेशन म्हणलं नाही स्पीकर तुवें त्या सर दिसा एक्सेप्ट केली न्ही विरेश सीएम तू बोस रे मामाचे पॉइंट ऑफ ऑर्डर तो उबो आहा मरे आमदार साहेब नेक्स्ट सेशन म्हणून सांगलें न्ही रे फाटी फावटीचं ओ बस म्हणटा वचून बस जागर बस ओ उबो आसतना हांव खंय बसू तो इज इन वेल नेक्स्ट सेशन उबो सांगलें राव मरे तर कित्याक बसला थंय येस स्पीकर सर ए पॉइंट ऑफ ऑर्डर मुगेलो स्पीकर सर मातशे स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर मुगेलो जो 6A क्वेश्चन आल्लो No, this is क्वेश्चन वराचो टाइम बर्बाद करना This is with question hour. क्वेश्चन वराचो टाइम बर्बाद I will not allow otherwise to take the questions because आम्ही ऐक मरे 6A अंतोन वाज स्पीकर सर 6A जो मुगेलो क्वेश्चन आशिल्लो आज आम्ही ABCDE हो कायदो दिला वचून बसतो हांव तुका आज नेक्स्ट सेशन म्हणला नेक्स्ट सेशन म्हणला क्वेश्चन 30 तारखेनीच आन्सर जाले पीडब्ल्यूडी तुझे ट्रान्सफर क्वेश्चन केला 6A आयचे लो मिनिस्टराक 30th पळय कितें स्पीकर सर आयचो लिस्टेड इन टुडेज बिझनेस 6A पोजिशन लीडर अरे स्पीकर सर 6A हो क्वेश्चन जो मुगे आज आशिल्लो ABCDE 5 सब क्वेश्चन इन चालले एक सब क्वेश्चन एच आणि 4-5 भायर उडयले हे केसलो कायदो स्पीकर सर ते ट्रान्सफर जाले जाल नथिंग व्हाट legislative secretary just tell them don't please discuss the house 6A is listed honorable minister No, it is 3A. Number one, the question is 3A. how can it be 3A 3A is different it is 6A Sir, I have got my no question. I have answers here in front of 6A me. this is the what I have printed कित बल्कि अरे ABC I will assure you. I will assure you. then you transfer One second. बल्कि जाले मैं बल्कि मुद्रोइन दी My question. The question is 3A according to me. question see you are law minister honorable law minister Let me speak. I am on my feet. I am on my feet. I am on. Leader of opposition. I am on my feet. Let me answer you. I will answer you.
Start question number 1A. से अंतुल वाज. स्टार एलिक्यू नंबर सगळे बसून घ्या. Speaker sir. सगळे बसून घ्या. Speaker sir, तो उत्तर दिता तूं बस मरे आता Identity तेक बसता. दिली मरे सगळे सगळे बसून कडेन घ्या. तूं बसता स्पीकर Speaker सर sir, मान्य आमकां सर, सारकें सगळे हिंगा बसून उत्तर दिनाय मान्य सर, आमकां सगळे पयलें बसून हिंगा घ्या. उत्तर कित्याक दिनाय बसून घ्या. सारकें तो म्हणटा 3A इज नॉट अरे बिलॉंगिंग टू सभागृहाचा रूल लक्षात घ्या की स्पीकर सर बसून कित्याक ना स्पीकर सर कितें आहा आतां जे 6A क्वेश्चन sir, आशिल्ले start question. 6A क्वेश्चन Start आशिल्ले question मा- कित्याक डिटेल हांव केले एलिक्यू नंबर 1A ये Because तूं कित्याक unfair cycle style. अंतुल वाज. 1A Start question number 1. Because answers per cycle. स्टार एलिक्यू Yes. Yes. नंबर 1A मंत्री. नो 6A जो आहा मुगेलो ना स्पीकर सर हेजे तू ना नो Speaker sir. स्पीकर सर 6A हो मुगेलो Speaker sir. प्रश्न आहा Speaker. हांवें A B C D कोर्ताली. E अबाउट Speaker sir. लीगल फीज विचारले Speaker sir, कोर्ताली BCDE कमदाद. हें कित केलें स्पीकर सर ये Speaker sir, तुगे start question डिपार्टमेंट इज नॉट फंक्शनिंग स्पीकर सर दिस इज बायस आमकां मागीर क्वेश्चन घालपाक Speaker कित्याक जाताय कोर्ताली जेन्ना कमदाद. BCDE हो प्रश्न आम्ही हो तो मिनिस्टराक नरोना आम्ही सारकें विचारले. Start सांगता question 1 announce केला तुम्ही. sir. बसून घ्या. BCDE बसून घ्या. पडपके प्रश्न कित्याक येना otherwise you postpone this question let the minister postpone it Speaker sir. next session कोर्ताली कितें आहा, कमदादीन speaker sir आन्सर कोर्ताली कमदादीन लास्ट टाइम लास्ट स्पीकर सर हे BCDE जुलाई कित्याक आयला मागीर आमकां मागीर कितें आपयता हिंगा स्पीकर सर हे प्रश्न सारकी नाही बसून घ्या. जाले स्पीकर सर हे BCDE आमचे जेन्ना आमकां तुमी अधिकार दिला सब क्वेश्चन विचारपाक and they are deleting आणि let the ताणे minister make a statement मंत्र्यान ताचे आन्सर केले. Speaker sir. आन्सर दिले एक मिनिट. BCDE एक कित्याक मिनिट कळ्ळें बसून what घ्या. and the what rule माननीय मुख्यमंत्री उलयतात. what rule you have taken it सर Why can't एलोपेक we ह्या ask? हाऊसाचो टाइम वेस्ट करपाचो टाइम अशें वेस्ट म्हाका तुमको दिसता. जाय टाइम Because पास ज्या कोण पद्दतीन तो एग्रेसिव्ह हे जाता चड ह्या हे हाऊसाचो करूं time वचनाका, waste aggressive करपाचा. न्हू. म्हाका दिसता बाकीचे why this is pertaining to inga fraud asa Yes. there is a fraud because there is a fraud that is why they want to hide this 7 तारखेर आमचे कोर्ताली question विचारले जाल्यार मागीर कमदाद बसून घ्या. तू पोस्टपोन कर हे क्वेश्चन्स स्पीकर because सर ताजे आन्सर ताणे केले म्हणून सांगले न्हू. किती आन्सर दिला ABCDE म्हाका काल आन्सर मेळा होकोत HBCDE डिलीट केला कित्याक डिलीट केला 5 सब क्वेश्चन विचारपाक अधिकार आहा हे 5 Speaker आन्सर sir, ABC point of order. सारखे 4 लाईन गेले एक मंत्री आन्सर करतात. Accepting a question or rejecting a question, I think is the prerogative of the speaker. because sir so is you not- tell me एक sir, why? मिनिट. It is not the prerogative of the minister. I have received a question with just A. Because sir, I This is the question I have ABCDE. You please take the legislative affairs DA seriously. Then why was it not put? Honorable Obviously- Minister, I understand your sentiments. I'm okay with it. Another question of But the sentiments. speaker, And the opposition speaker leader- should understand. I put A. ऑपोजिशन लीडर श्री इरी आलिमाव Why you are not allowing that? भविष्य हांव सुद्दां पळयता ह्या विशयाचेर. चल स्पीकर सर प्रश्न चोयता न्हू हेज तूं पोस्टपोन करना ह्या विशया सुद्दां हांव लक्ष घालून पळयता. स्पीकर सर तुम्ही सदांच येश कोण कोताय क्वेश्चनाकूय Yes. हांगा RTI घालपाची ही लूट अंतर्वाद. मरे. आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन अंतर्वाद. जी कोर्ताली कमदाद आसा हांयसर एक ट्रक जो गार्बेज घालता तेन्ना आमी रेड हँडेड दवरलेलो आनी हो 7 तारखेर जुलयाचे 7 तारखेर रेड हँडेड दवरलेले आमच्या सगळ्या गांवच्या लोकांनी आमची कोर्ताली सांकवाडे केलोसी कमदाद आसा हांगासर आख्खी गार्बेज हाडून डेब्रेज हाडून सारकी भरलेली आसा रायट हँडेड दवरलेलो आनी लास्ट टायम CM सरान सांगलेलें 19 तारखेर जे कोणाक आमी रायट हँडेड दवरता ताका आपल्यान कंप्लेन दी म्हणून हांवें आमचे पंचायतान कोर्ताली कमदाद पंचायतान ताका पुलिशेक कंप्लेन केल्ली हांव मागता जाता तितले बेगीन हाका परमिनेंट 1 वर्स कॅन्सील करता म्हणून सांगलें जाता तितले बेगीन तेचे परमीट कॅन्सील करचें कित्याक आख्खी आमची कोर्ताली जी कमदाद आहा ती आख्खी गार्बेज हाडून भरलेली आसा हांव मागता मिनिस्टर लागीं जाता तितले बेगीन ताचेर एक्शन घेवपाक. मंत्री Speaker sir, there was one truck which were illegally garbage at Verna Industrial State at Kortalim. The police complaint was done and the driver was bailed out after paying a 4 lakhs rupees fine. Fine means in fact it was not a fine, it was a bond. Driver got court order and got the vehicle also released. ठीक आहे सर हांव पळय टेबल करता की आख्खो तो जे कोण आमी ट्रक जो दवरला ताका पळय ताका अरेस्ट करपाक जाय आनी म्हाका दिसता ते सस्पेंड जावपाक जाय. Speaker sir, court has already released the vehicle after taking a bond of 4 lakhs rupees. तेजेर एक्शन कितें जालां सर?
ते एक्शन कोर्ट घेताले कितें आहा ते कोण कोर्ट घेताले कोर्ट सर कोर्टान सपोज तो आज कोर्टान एक्चुअली आतां कोर्टान गेलेली आहा न्हू तिगे मॅटर स्पीकर सर ऑलरेडी तेगे ट्रक रिलीज केलो Seize केले. आणि हो गार्बेज आनी कोण काडटलो सर गाडी रिलीज केली कोर्टान रिलीज केली ती गार्बेज कोण काडटलो सर ती आता कोर्टान रिलीज केली 4 लाख बॉन्ड घेवन ना ना गार्बेज कोण काडटलो सर ती आता पळय गार्बेज कितें काडपाचें इट इज अ जॉब ऑफ द पंचायत एक्चुअली लोकल बॉडीज अँड इट वॉज अ क्लियर दिस थिंग सी video was circulated in the media and dumping of construction demolition. GMC conducted inspection along with the Panchayat. Panchayat was advised to segregate the plastic bags from the construction debris and send the C&D waste to Tuve quarry. At any Tuve quarry daruna, they must position namana Panchayati got. But Panchayat has got the money. It is their responsibility basically to whatever happens in their, around their village to this thing. And as far as their waste is concerned, सारखे that is not fair. आणि ते म्हणटा स्पीकर सर पंचायती कोण फंड ना आणि फंड उयसान हाडटले आमी पंचायत फंड उयसान हाडटलो उडोयल्या राखवाल्यांनी म्हाका जाय ताका परमीट कॅन्सल केले जाय शंकर बामणकर बसून घेत येस ठीक आहे सर गव्हर्नमेंट येवपाक जाय स्पीकर सर खंय तरी करपाक जाय एक दॅट मनी वॉट यू टेकन 5 मंत्री. गॉन टू होम कोण आन्सर करता तुम्ही करता स्पीकर सर एक मिनिट स्पीकर सर Not by court, हाजेर एकूच मिनिट स्पीकर सर Court has taken एकूच as a, मिनिट this thing, a मंत्री एक bond. मिनिट मंत्री एक मिनिट स्पीकर सर ताणें जो प्रश्न विचारलो कोणी तरी भायल्यान सगळो कचरो हाडलो आनी आपल्या ग्रामपंचायतीच्या एरियेत उडयलो ताजी तेणी कंप्लेन दिल्या प्रमाणे आमच्या डिपार्टमेंटान गाडी सीज केली कोर्टांतल्यान तेजी गाडी रिलीज केली इन्स्पेक्शन जालें तेन्ना पंचायत एग्री जाली दिसता प्लास्टीकचो कचरो आपूण काडटा म्हणपाक बरोबर मिनिस्टर एग्री जाली आसतली बट अशा वेळार आतां जर पंचायत काडिना किंवा म्हाजें म्हणणें आसा की तशें पळोवंक वचत जाल्यार जो कचरो भायलो हाडून जो कोण उडयता जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजे ताजो रजिस्टर्ड कॉन्ट्रॅक्टर कोण आहा पळय न्ही ताज्याच कडल्यान तो काडून घेवपाक जाय Yes. ताज्याच कडल्यान आनी तेज्या कडल्यान तो क्लीन करून घेता हल्ला ताका फायन स्पीकर सर मेन स्पीकर सर एक म्हणजे स्पीकर सर एका ऍड करता प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर जे बेश्टे हॉटेलां कडेन फॅक्टरीं कडेन जे रजिस्टर्ड आसात पळय न्ही ते कॅन्सल करता आनी कॉन्ट्रॅक्टर आहा ते सगळे आमच्या वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाच्या अंडरूच हाडटा हांवें जे पयर सांगलां तें म्हणजे ताजें कितेंय जालें आसत जाल्यार आमी जबाबदारी घेवपाक शकता आमी जबाबदारी घेता वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन येस कंपल्सरी करता आतां कोणूच जो तिसरो कॉन्ट्रॅक्टराक बेश्टो रजिस्टर्ड करपाक दिना हॉटेलाकूय दिना फॅक्टरीकूय दिना अनलेस एंड अंटील ही कम्स अंडर अस वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन ताच्या अंडर येवन आनी आमी जबाबदारी घेता श्री कृष्ण सागर येस काक सोद तो कोणाचे काडटलो तो एक आनी कोणाचो हाडला तेकाय सोदता आनी तेकाय फायन घालता की ह्याच फुडें असले कॉन्ट्रॅक्टर तुमी रजिस्टर्ड करून घेवं नाका सर 1 year परमीट कॅन्सल करता तेजे एक मिनिट. 1 year परमीट कॅन्सल करता ताजे परमीट कितें आसा पळय न्ही कसलो ट्रक आनी कितें ते हांव करपाक लायता समज गाडी पळोवन तेजे थँक्यू सर व्हेरी गुड रजिस्टर जावपाक जाय कोणी कॉन्ट्रॅक्टर आसा त्यो सगळ्यो रजिस्टरान मॉनिटरींग सिस्टम करता डिपार्टमेंट मरे करता एक सिस्टमूच घालता हांव सिस्टम घालता त्यो सिस्टमान घाल कित्याक कोणी कसो श्री कृष्ण सागर श्री कृष्ण सागर तूं आसा ना न्ही ओके नेक्स्ट क्वेश्चन कोण उरला आसा हां सांग आमी जेन्ना हो रिप्लाय चलयताले हिंसा नाका उलय उलय जेन्ना रिप्लायचे यू हॅव गिवन दॅट नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट इन कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युशन इन्स्पेक्शन रिपोर्ट वॉज डन सेम वॉज अटॅच्ड एंड सेंड टू तुवें as your C&D plant. I was looking at your website, on your waste management website, and I want to know you have listed one Bicholim facility. What is the current status of that C&D construction and demolition of that waste treatment facility which was proposed in 2020? Now, Bicholim, as far as Bicholim is concerned, there is some dispute regarding that some quarry fellow. There's a fellow who is basically doing the stone Will it happen? On quarry. your website it is listed that is one of the No, proposals. that is a proposal. Then So take that it is out. this is a temporary. This thing is a temporary thing No, where that we is are having a But dump. this was your permanent proposal. That is the permanent. So will it happen? It will happen.
It will It is happen. pending just from we are- 2020. No, we are just clearing that legal hurdle which is there as far as that स्पीकर सर हांगा कितें query is जालां जाणा concerned. सगळ्यो सरकाराच्यो जागा लोक आडून बसल्या सेम थिंग ती कुडचिऱ्या जागा जी आहा पळय न्ही वन मावळिंग्या कुडचिऱ्या म्हणटा थंय सरकाराचीच जागा सरकाराच्याच जागेत क्वॉरी मारल्यात ओके आणि आता आमी थंयसर जेन्ना आमचो जागो एक्वायर करून गेले पळय न्ही तेन्ना झगडी करपाक लागलेले आहा आता आमी जे आहा पळय न्ही थंयसर कंपाऊंड घालून फेन्स करून ती जागा सरकारान जी CND हेच्या खातीर केल्या डिसायड ती घेता आणि ती सायट आमी थंयसर करता टाइम बाउंड इट इज विदीन 3 म्हयन्या भितर करता बिकॉज इट इज पेंडिंग फ्रॉम 2020. करता 3 म्हयन्या भितर हांव लायता फास्ट ट्रॅक करपा लायता स्टार क्वेश्चन नंबर 2, श्री विजय सरदेसाई. Star Liquid 2A. 2A. Speaker sir, answer is for cyclostar. स्पीकर सर ह्या प्रश्नाचें टायटल आहा जुवारी लँड स्कॅम. प्रश्नाचें टायटलूच तशें आयलां जुवारी लँड स्कॅम म्हणून. हांव म्हणना प्रश्न तसो म्हणटा. स्पीकर सर मातसो एक बॅकग्रावंड म्हणटा असो भाऊसाहेब बांदोडकरान 540 हेक्टर, 1 हेक्टर म्हळ्यार 10,000 स्क्वेअर मिटर ही जमीन एक्वायर म्हळ्यार कुमुंदादी कडच्यान घेवन सांकवाळे जुवारी आग्रो कॅमिकलाक दिली. इंडस्ट्रियलायझेशन जावचें आनीक आमची बेरोजगारी जी आसा ती चड करून बहुजन समाज बारीक लोकांची बेरोजगारी आसतली ती सॉल्व जावची म्हणून ताणें 540 हेक्टर जमीन एक्वायर केली. जमीन एक्वायर करतना रेट आशिल्ली जमनीची 25 पैसे पर स्क्वेअर मिटर. 25 पैसे स्पीकर सर. आतां स्पीकर सर अशें जाल्लें आहा आनीक एनेक्शराचेर मेळटा प्रॉपर्टी बेरिंग नंबर 197/1 and 197/8 at measuring 3,02,150 square meter was allowed to be exchanged. Exchange म्हणून करून दिली with survey number 194/1-A at measuring 2,29,875 belonging to one Trinitas Realtors India Private Limited. ही स्पीकर सर एक्सचेंज जातकर 197/1 म्हणटे ट्रिनिटासाचे जाले आनी तांणी एक कॉम्प्लेक्स घालो 2,000 फ्लॅटांचो आनी 250 कमर्शियल युनिटांचो. अडोरे ते गोवा म्हणून आनी पुरवनकारा म्हणटी एक बेंगलोर बेस्ड कंपनी हे हो प्रोजेक्ट विकूंक लागले. तांची विकपाची एवरेज सेल फ्लॅटाची 55,000 रुपीज अ स्क्वेअर मिटर. म्हळ्यार भाऊसाहेब बांदोडकरान 4 आण्यांक जमीन एक्वायर केल्ली बेरोजगारी सोंपोवपाक बारीक लोकांची ते आतां फ्लॅट विकपाक लागले 55,000 रुपीज स्क्वेअर मिटर. सो हें एक जालें स्पीकर सर. आतां दुसरें एनेक्शर बी सांगता की सनद दिल्या 178/-1/Q फॉर 11,320 कमर्शियल and 1,11,745 residential sold to Ultra Dwell LLP who sold it to Impactum Lands Private Limited. स्पीकर सर आणि मुखेलमंत्री माझ्या ऐक अरे नोरन मुखेलमंत्री हे ऐक 4 आण्यांक घेतिल्ली जमीन विकली कितल्याक आतां 53,000 रुपीज स्क्वेअर मिटर. टोटल सेल डीड कॉस्ट कितलो आलो 592 crores. स्पीकर सर दिस हॅज बीन बॉट बाय द हाऊस ऑफ लोधाम. ते म्हणटात कितें इट इज कॉल्ड द गल्फ ऑफ गोवा. ही इम्पॅक्टम स्किमान प्लॉट केले स्पीकर सर. अफोर्डेबल हावजिंग स्कीम म्हळ्यार कितें 20 पॉयंट प्रोग्राम बी गरीब लोकां खातीर आसतात ते प्लॉट. सो तशें केले जंय प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन रेग्युलेशन्स रिलॅक्स केल्या बारीक लोकां खातीर 200 स्क्वेअर मिटरा परस कमी जे प्लॉट आहा तांकां रेग्युलेशन्स बी सेटबॅक रिलॅक्सेशन दिल्लें आहा. स्पीकर सर हे प्लॉट विकले आतां कितले रुपयांक आनी घेवपी कोण आहा एज पर एनेक्शर. स्पीकर सर नांवां सांगता हांव तुका एक गरीब लोकांक गोंयचे गरीब लोकां खातीर प्लॉट केल्ले. अमित बुबना, रश्मीत कौर, प्रीती शर्मा फ्रॉम गुडगांव, अनूप बिश्ट फ्रॉम लंडन, नरिंदर जयसिंगानी, राजीव जयसिंगानी वेस्ट दिल्ली, सुरिंदर पाल सिंग पानीपत. नांवां दिल्या आन्सरान नांवां दिया. स्पीकर सर ही अफोर्डेबल हावजिंग स्कीम भायल्या लोकां खातीर गोंयकारां खातीर न्ही. कित्याक ते पळया स्पीकर सर ताजी रेट कितली जाणा तूं पर स्क्वेअर मिटर 1,19,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर. गल्फ ऑफ गोवा म्हणून हें एक हांगा जालां एक नॉर्थान जालां. स्पीकर सर आतां ह्यो डीड्स एक प्रॉपर्टी रजिस्टर म्हणून मंत्र्याची बायल जेन्ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर आशिल्ली तिणें एक प्रॉपर्टी रजिस्टर म्हणून केल्लें गोवा ऑनलायनाचेर.
तातूंत दिसता कोणें कितें घेतलां म्युटेशन कोणें कितें केलां तें आतां हें प्रॉपर्टी रजिस्टरान दिसना तुज्या एनेक्शनान दिसता पूण प्रॉपर्टी रजिस्टरान दिसना कित्या खातीर म्हजो प्रश्न कित्या खातीर तुमी लिपोवंक सोदतात की जी हावजींग स्कीम गोंयकारां खातीर आशिल्ली अफोर्डेबल हावजींग स्कीम तातूंत हे सगळे भायले आयल्या आनी गोंयकार 1,19,000 स्क्वेअर मिटराक घेवंक शकना खंयचोच गोंयकार घेवंक शकना म्हाका दिसना मुखेलमंत्री पसून घेवंक शकता म्हणून कोणूच घेवंक शकचो ना रोहन खंवटो घेवंक शकचो ना हांव घेवंक शकचो ना 1,19,000 घेवंक शकता आमी पर स्क्वेअर मिटर सो स्पीकर सर पहिलो प्रश्न पयलो प्रश्न म्हजो ह्यो डीड्स प्रॉपर्टी रजिस्टराचेर कित्याक रिफ्लेक्ट जायना Speaker, sir, this land, as we said, this land basically belongs to Zuari Agrochemical. Okay? And this land, there was a sale deed done by paying the 4 of 20 years. The sale deed was done in for 10 lakhs 32,000 in 1971. And the land was transferred to them. Now, we are not the landowners. The landowners were basically the comunidades. Now, we have been actually examining this full matter. It had come in the last assembly also. And we have sent this for opinion from the law department. The law department has opted that Comunidad Sankwal has already exhausted all legal remedies by filing suits before the civil courts and thereafter before Honorable High Courts. And the Comunidad Sankwal has not preferred any appeal before the Honorable Supreme Court against the order of the Honorable High Court. We, in spite of that, after that we have taken 2-3 legal opinions from the senior advocates. Now we have those 3 legal opinions, but all those 3 basically legal opinions are the same. So that is the reason we have asked for the additional Solicitor General for his opinion on this matter. So we are waiting his तुका opinion. हांवें क्वेश्चन घाल्लो प्रॉपर्टी रजिस्टराचेर ही नांवां कित्याक रिफ्लेक्ट जायना सादें That I will just check and that I'll tell you. स्पीकर सर हांव फक्त ऍड करता ना हांव ऍड करता तुका एकूच स्पीकर सर पयल्यान पयलीं ह्या क्वेश्चनाक म्हाजें ऑब्जेक्शन आसा तुवें जुवारी लँड स्कॅम म्हटलां खरें म्हणजे तुमी हो क्वेश्चन अशा पद्दतीन एडमीट करपाक जायना स्पीकर सर आमी टायटल घालनात आमी क्वेश्चन घालतात नाही माझें म्हणणें म्हाका तुमकांच म्हणणें स्पीकर सर म्हाजी तुमकां रिक्वेस्ट आसा तुमी ह्या क्वेश्चनाचें नांव जें आहा पळय न्हू तें चेंज करा जुवारी लँड इशू म्हणा आमकां कांयच म्हणणें ना जुवारी लँड इशू म्हणात कारण म्हाका ताका पयलीं ऑब्जेक्शन जेन्ना सोंपतलो पळय क्वेश्चन ना, ना तेन्ना तुवें मानतलो की लँड हांव परत एकदां सांगता हांव आयकून घेवपाक तयार आसा आनी खरेंच जर कितें आसत जाल्यार तेजी इन्क्वायरी करपाक तयार आहा आमकां कांयच हरकत ना आमी ट्रान्सफरन आहा त्या बाबतींत स्पीकर सर तुवें जो पयलो प्रश्न जो मिनिस्टराक विचारलो तेजेर हांव फक्त थोडे हायलायट करपाक हांवें विचारलें म्हणून सांगता स्पीकर सर तुमी जें म्हणटा पळय तूं जें म्हणटा पळय न्ही तुवें म्हटलेलें की प्रॉपर्टी रजिस्टराचेर रजिस्ट्रेशन कित्याक जावना प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन रिफ्लेक्ट जायना हे ताज्या उपरांत सुरवात जाला पयलींची रजिस्ट्रेशनां दिसना ना ही लेटस्ट हे गल्फ ऑफ गोवा म्हणटे पयर इलेक्शनां झगडटना पास केला प्रोजेक्ट अदरवायज हांव चॅक करपाक लायता लोधा म्हणटे केन्ना नांव आयकलें तुवें ते आतां तुकाच खबर आहा म्हाका म्हाका न्ही गोंयांत लोधा तुवें नांव केन्ना आयकलें आतांच आयकलें जाले 6 म्हयने जाले एक हांव 15 दिसांक आयकता तुवें जें सांगलें पळय न्हू ह्याच 15 दिसांक आयकता हांव शी सगळो फूल इंटरनेट कम एंड कॅप्चर गोवा म्हणून आयकुना तें आयकलां तुवें मागीर कॉन्कर गोवा म्हणून तोच तो एक नॉर्थान कॉन्कर हो सावथान कॉन्कर तें लास्टाक वास्को द गामा जालें तें बरें स्पीकर सर आतां फुडलो ताणें सांगलें रिफ्लेक्ट जायना कित्याक तें आपूण कशें तें पळयता आनी रिफ्लेक्ट जातलें म्हणटकर आमकां गरीब बारीक लोक गोंयच्या बारीक लोकांची स्कीम जी केल्या तातूंत आमकां शर्मा जयसिंगानी ही सगळीं नांवां आमकां दिसतलीं आनी आमचो सरकार ताजेर पूर्णपणान कांयच तांकां कांय कसलो प्रॉब्लेम ना आतां दुसरो स्पीकर सर प्रश्न म्हजो अशें धरया की जुवारी आग्रो कॅमिकलान चिंतलें की आपली बाबा धंदो बिंदो बरो जायना कित्याक ते आतां डायरेक्टली हें बी कितें एफ्लुएंट आहा तें हातून वेलसांव सोडटात नुस्तें बी पॉयजन करून काबार करतात सो तांणी चिंतलें हो धंदो आमचो फर्टिलायझराचो बरो चलना आमी धंदो बंद करतात प्लॉट करून विकता म्हणून कित्याक ती CRZ एरिया ऑल सी व्यू स्पीकर सर दॅट इज बेटर दॅन द गल्फ ऑफ गोवा दॅट वील बी द पेनिन्सुला ऑफ गोवा स्पीकर सर अशें जर जालें जाल्यार तुमी ही एरिया प्लॉट करून विकपाक एलाव करतले जुवारी आग्रो कॅमिकलान फॅक्टरी बंद केली मोडली आनी सगळे प्लॉट करून विकले तर जाल्यार तूं एलाव करतलो Speaker, sir, as I said, the land doesn't belong to, first and foremost, the land, see,
the land doesn't belong to the government, the land belongs to the Comunidad. Now, Comunidad basically has signed a sale deed in 1971. Okay, and they, even the court's orders, whichever says that they say that it is the sole owners of the land is the Zuari Agrochemical. Your Comunidad members also went to the court, and they went, and there was some Mr. Narayan also. He has basically sent a representation to the Honorable Prime Minister also. The Honorable Prime Minister, in fact, referred that back to us, and on that itself we had an inquiry on that. So that is the reason we have asked for a independent thing from the additional solicitor. तू independent मागता, ताजे बोळान सनदूय दिता. स्पीकर सर, तू एक साइडीन ओपिनियन घेता, सनद दिता, तुझी नेवी तांकां परमिशन, हाईट रिस्ट्रिक्शन दिता, मोविन ना, संकल्प गया. तांकां दिली हाईट रिस्ट्रिक्शन. When the ownership is there, there is no question of denying. एक सादें विचारता, मुख्यमंत्र्याने आन्सर करचें. आतां जालें तें जालें, हें इतलें केलें न्ही, गल्फ ऑफ गोवा, लोदा बिदा आयले, तांणी कॅप्चर केलें गोंय. आतां फुडलें उरलां तेंय तुमी तेंच करूंक दितले काय म्हण हांव सादें कोंकणीन विचारता स्पीकर सर. स्पीकर सर, म्हाका दिसता तुम्ही क्वेश्चनाचें करेक्शन पयलीं करात. अरे ते कर, एक गजाल अदो म्हणले पळय न्ही, स्कॅम म्हणले पळय न्ही, तो विशय आसा न्ही, मुख्यमंत्र्यान सांगला तशें इश्यूज आमी घेवया. स्पीकर सर, इश्यू स्कॅम कसो जाता तो हांव आतां दाखयता. स्पीकर सर दाखयता, लास्ट क्वेश्चनान कळटलो इश्यू. स्पीकर सर, हाजेर हांव परत एकदा सांगता. कसो स्कॅम तो दाखयता म्हण तुका हांव सोपूंक ना. दाखय रे. स्पीकर सर, आत्ता जे तुवें सांगलां, भाऊसाहेब बांदोडकरान तेन्ना लँड 4 आण्यांनी घेवन जुवारीक दिले आसतले. इट इज फॉर द इंडस्ट्रियल पर्पज. एकूच मिनिट, I'll correct you. That land 5 जाणांनी 500 जाण एकठांय जाय. I'll tell you the history of that land. 500 जाण एकठांय जाले, आखी कुमदादी सगळे शेअर घेयले, आख्खे शेअर घेयले 5 जाणांनी. शेअर घेयले, आख्खी कुमदादी गेली. ना रे. Oh, this is the story actually. This is the original story. स्पीकर सर, स्टोरीत या नाका. स्पीकर सर, एज फॉर एज तेन्नाच्या गव्हर्मेंटात म्हणजे भाऊसाहेब बांदोडकर आसतना ही कोमुदाद जी आसा ती जुवारीक दिल्ली फॉर द इंडस्ट्रियल पर्पज. हांव परत एकदा फ्लोर ऑफ द हाऊस सांगता, जर ती इंडस्ट्रियल पर्पजाक दिल्ली ती आतां इंडस्ट्री बंद करून ते प्लॉट जे आसा पळय न्ही ते रेजिडेन्शियल पर्पजा खातीर आमी आयच्या घडीक हांव चॅक करता, म्हणजे अकॉर्डिंग टू कायद्यान कितें आसा तें, बट रेजिडेन्शियल पर्पजा खातीर ताका विकपाक दिवचें ना. ना, आय एम हॅपी. 1 मिनिट स्पीकर सर, एक मिनिट. म्हजो लास्ट क्वेश्चन आहा. हांव सारको पूर्णपणान हॅपी, पूण मुखेलमंत्री अशी खूब एश्युरन्सां दिता. गेले खेपे एक मिनिट आयक, गेले खेपे जेन्ना आमी दाखोवन दिल्लें, गेले सेशनाक तो क्वेश्चन चुकलो, म्हाका आयलो ना. ताजे पयलीं मंत्र्यान सांगलें आमकां एक सिनियर एडवोकेटा कडच्यान आपूण प्रायवेट ओपिनियन घेता म्हणून. स्पीकर सर, टायम्स ऑफ इंडियाचो हें सिनियर ओपिनियनान कितें दिलां तें हांवें टायम्स ऑफ इंडियान वाचलां, हांवें ओपिनियन वाचूंक ना. पूण थंय इतलेंच स्टेटमेंट येता, गोवा गव्हर्मेंट कॅन इनॅक्ट अ लॉ टू एबॉलिश जुवारी टायटल ऑन प्रायम लँड XAG. स्पीकर सर, हातूंत तांणी आदवोगाद झिल्मन कुएल पेरेराचें रेफरन्स केलां. आतां तो ताजे म्हऱ्यान गेल्लो, कोणा म्हऱ्यान गेल्लो म्हाका खबर ना, पूण ताजें अशें ओपिनियन हांगा वाचूंक मेळटा की सरकारान आपली जमीन इंडस्ट्रियलायझेशना खातीर जी घेतिल्ली ती जर सरकार इंडस्ट्रियलायझेशन करूंक सोदता, जाचे खातीर कायदे बिदे नवे कालबे हाडल्या, ते आमी फुडें व्हेल्या, ते जर सरकाराक इंट्रस्ट आहा जाल्यार ही रियल इस्टेट जी 4 आण्या वयल्यान 1,19,000 पावली, ताजेर सरकारान विचार करूं येता. आतां आमी जेन्ना करता म्हणटा तेन्ना हे सायडीन सनद दितात, त्या सायडीन नेवीन ताका परमिशन दिलें, हायट रेस्ट्रिक्शन नो प्रॉब्लेम म्हणून. स्पीकर सर, बारीक जनतेक वास्को मुर्मुगांव शहरान लँडींग तांकां फनल झोन म्हणून तांकां बांदूंक मेळना. हांकां जे प्रोजेक्ट येवपाचो आहा गल्फ ऑफ गोवा ताका परमिशन बी मेळ्ळें, म्हजे कडेन परमिशन आहा, गिवन इन द आन्सर. म्हणजे हें कितें चल्लां स्पीकर सर? हें स्कॅम न्ही जाल्यार हें कितें सांगा म्हाका तुमी आतां. स्पीकर सर, आमकां ASGक धाडलेलो रिपोर्ट अजूनय येवंक ना. एज फॉर एज ASGक गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या धाडलेलो रिपोर्ट अजून येवंक ना. ओके, आमी डिटेलान हाजी चवकशी करता आणि त्याने जे सांगला आसत जाल्यार आमकां पूर्ण परमिशनां दिल्ली सुद्दां जरी कॅन्सल करची पडली आसत जाल्यार फ्लोर ऑफ द हाऊस सांगता आमी कॅन्सल करता. थँक्यू स्पीकर सर. तिसरो क्वेश्चन. स्पीकर सर, कितें एकूच मिनीट, हें हांव सामको खूश. आतां मुखेलमंत्र्यान बरें उत्तर दिलें. हांवें गेले खेपे म्हणिल्लें
हे 50,000 कोटीचे स्कॅम म्हणून तेन्ना म्हणजे आमिगान मंत्र्यान म्हणजे फकाणां गेली कितले जाहीर असतात काय म्हणून आणि काबराल तो परत परत सगळें जाला स्कॅम म्हणजे पेक्षा मुख्यमंत्र्यान तुका उत्तर दिलें. तेका फक्त दाखोवपाचें तेका आमी सरळ सांगलें की पुराय आमी इन्क्वायरी करता हेजी म्हणून सांगलें इतकें स्पश्ट दिलें आसा तो स्कॅम. स्पीकर सर जेन्ना हांवें सांगिल्लें तेन्ना हांव कित्याक तुमकां याद करून दिता तेन्ना म्हणजे तुमी फकाणां कितें केलीं काबरालान आनी बाबुशान की 50,000 कोटींक कितले झेर असतात काय म्हणून. आज जेन्ना ते टायमार आमी बोवाळ मारताले कितें की 20,000 आनी 40,000 रुपयान स्क्वेअर मिटर विकता म्हणटा जमीन. आज 1,19,000 रुपया सेल डीड रजिस्टर्ड आहा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन. तेन्ना व्हॅल्यू कितलो जालो 500 हेक्टर. 1 हेक्टर म्हळ्यार 10,000. 500 हेक्टर इंटू 1,19,000 करा आनी म्हाका सांगा आतां कितें तें. विजय बाब मुख्यमंत्र्यान सांगलें स्पश्टच सांगलें तुमकां. मुख्यमंत्र्यान सांगू स्पीकर सर क्वांटम दाखयता हांव. हे 50,000 कोटी रुपयाचो इशू तो भायर वचून निलेश काब्राल तुमकां उलोवपाक तो उलयना न्ही जालें ये स्टार्ट क्वेश्चन नंबर सोंपले केदो व्हडलो इशू क्रू सिल्वा स्टार कॉल केलो सर क्वेश्चन नंबर 3A. 3. Answer has circulated. Because sir, this is very important and big topic. But the reply that we got is very small and misleading. Speaker sir, our 6 major rivers are now under control of Inland Waterways Authorities of India. That is deciding the future of these rivers and using MPT or Marmagua Port Authority as its agent here. Under nationalization of river, Center will carry out survey and morphology of rivers for better navigation. These projects are financed by IWAI and executed by MPT and MPA. Speakers, I have checked IWAI website for the DPRs of all 6 rivers, except River Sal. DPRs of other rivers are published. One of the major issue I noticed that joint DPR of Zuari, Mandovi and Kumbarjua Canal are carried out, and the stress of the report is iron ore transportation that shows the intent of the river nationalization. There is no chapter on fishing activity and fishermen in the DPR. Speaker sir, you nui amcho goalchi government agalle, not with the center. Speaker sir, jadna ye nationalize korpa ille, Goa and Kerala am compare kela, te list ille Kerala आपले 10 न्हंयो ते लिस्टावेले डिलिस्ट केल्यो कित्याक लॉक तेजेर डिपेंड आहा म्हणून. पूण आमच्या गोवोरमेंटान सोयी न्हंय दिल्यो कांयच एटेम्प्ट करूना खंयची न्हंयच काडपाकय. सो म्हगे फर्स्ट क्वेश्चन इज why did you not oppose on the same ground as Kerala where our dependence on our river is the same, and will you write to National Water Act 2016 to delist it? Speaker sir, I honestly do not know where my colleague from the other side has got whatever he has said. The fact remains that Government of Goa in the year 2013 or 2012 rather, under Chief Minister Digambar Kamath, opposed this particular issue. The fact remains that later when Mr. late Manohar Parrikar was the Chief Minister, he too opposed. But under Section 246 of the Indian Constitution, Parliament has the exclusive legislative power to make laws with respect to any of the matters enumerated in List 1 of the 7th schedule of the Constitution. Under this article in List 1, later the National Waterways Act of 2016 declared 6 rivers of Goa as national waterways. Because on list number 1, rivers were not there. Our rivers were not there on the list number 1. Speaker sir, it is not a question of our rivers. Speaker sir, list number 1. List number 1. See, when you spoke, I did not disturb you. Let me complete. List number 1 gives powers to Government of India or to Parliament to enact certain laws under which this particular law has been enacted. Because same Kerala, same law. Kerala, how did it? Are you trying to tell me that waterways in Kerala have not been notified?
They did. Why you didn't try also? Whom I have clearly told you. Say, आमचे लोक ते रिव्हरार डिपेंड आहा. एक्झाम्पल आमचे रिव्हर्स आहा. माननीय सदस्य हजारान लोक तेजेर डिपेंड आहा. एकटे पासून केरला डिलिस्ट करपाक. माननीय सदस्य क्रूज सिल्वा ऐकून Cruz, मुगे एक रिक्वेस्ट ऐकून घ्या न्ही. मुगे एक रिक्वेस्ट आहा. Just study your facts properly. And Study if you careless, want, sir. if you So, want, we will, 1 minute, we will sit together and क्रूज discuss. सिल्वा I am ऐकून घ्या. categorically मध्ये telling you, क्रॉस करता का. I am categorically telling you, both ex-chief ministers, Mr. Digambar Kamath, who is in this house, and late Manohar Parrikar, objected. They have objected. However, when this act in 2016 was enacted in Parliament, government of Goa or the state of Goa was left with no other option. Because sir, nothing is written that Goa has objected. Kerala have given reasons. Now They I'm have telling, given reasons. They now have given- I would just intervene. government What has given statement you're reason to making? delist the rivers. मान- Goa government has not given anything. दोघ जण कसे उलयतात. तेजेर तो सारकें सांगोत. I'll tell you. See, I क्रूज have सिल्वा the file क्रूज सिल्वा बसून notings. घ्या. I have the file Bolle. notings. Now, speaker, एक minute. ना ते wrong दितो आन्सर सांगता. Speaker sir, ये file notings पडे हा. Chief Minister Manohar Parrikar, first Congress सरकार आलो तेतो Digambar Kamath didn't want it. Chief Minister Manohar Parrikar on this, I'll pass you the file notings. He says that no central intervention is accepted. DPR is not our baby. After that, this was in 2015. After that, Parsekar, जो मुख्यमंत्री आलो, he said, I agree with the views of my predecessor at page 35N in the year 2011, what Digambar Kamath had said. The change in May 2014, the government changed. In that, it said, looking at the positive attitude of this government towards the state government, I agree for the proposal. This is what the BJP government, Parsekar's notice did. He agreed to it. Have I See, have no, I you said? are saying that No, the no, one central- second, one No, second, no, one no, second, no. one You second, are saying one second. that the central government had the powers, but he agreed in the first place. No, no, 1 minute. This is, I would place this at the table of the house. No, I agree with what you're saying. I'm not So denying then what say you're that saying. it was Parsekar who did it. I am saying that in view of the act have been enacted in Parliament, the state of Goa had no other option but to fall in line. This is what I'm saying. He accepted it. You have to say. But Parsekar no, I accepted said no it. option to accept. No option. No, he accepted it. I have said no option to His accept in answer view said of the government act in towards- Parliament. Because looking at the positive attitude, this is a reply on the note. Looking at the positive, तुम्ही केलं ना ते 10 केलं नाही. स्पीकर काय ऑब्जेक्शन दिल ना नो ऑब्जेक्शन दिल ना म्हणलं नाही गेले डायरेक्ट Objection dillo. दिल ना वेर इट इज रिटर्न After being enacted by Parliament, what other option you have? डिलिस्ट केलाय ते After being enacted in Parliament, what other option does the state government have? माननीय सदस्य But he accepted after it क्रूज was सिल्वा rejected. Parrikar said, DPR is not our baby. I'll give you the file No, notice. no, DPR, what is the meaning of DPR? No, then you Detailed see, project I report. agree with the views of my predecessor Yes, at sir. page 15N. हे पार्सेकरान केला, साइन पार्सेकरान मारल्या. स्पीकर सर तेजे डायरेक्ट गोवा के रिमार्क दाखयता गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा इन्फॉर्म that they have examined the bill and agreed upon. आणि माय केरला सांग रिझन दिलाय कित्याक डिलिस्ट करपाचें गोवा के एकूच सेंटन्स आहा. Speaker sir, Advocate Kalus would like to speak. Speak. Honorable Speaker, question was very specific. The reasons for initially rejecting and subsequently accepting the proposal received from the central government regarding the national rivers. And here, the Honorable Minister might have not noticed when this reply has come. It's very dodgy, and the dodgy reason is this. It says in 2013, proposal was studied and state government was the apprehension that central government may interfere with the state affairs and may take all powers under central ministry, and the proposal was initially not considered. And then they say under 246 of the Constitution article, that is because it's nationalization of rivers and therefore you are bound. This is false, and I will tell you why. There was a proposal to nationalize rivers in 2010. The government of Goa refused it. Sudhin Dhaulekar was the Minister of Ports and Digambar Kamath was the Chief Minister at that time. And I'm passing these notings which will show exactly what I'm saying. Two for the Speaker, one for the
Chief Minister and one for the Honorable Minister. Please look. Yeah, you can. We'll give. Yes. At the time when Digambar Kamath was the Chief Minister, the matter was brought before this House. And when the matter was brought before this House, at page 27N, it is clearly recorded, Honorable CM may kindly peruse his minutes at so-and-so. Subsequent to that, Honorable CM has assured the House in the last session of the Assembly that there is no intention for declaring Goan waterway as national waterway, hence cannot concur with the proposal of the Government of India. This was on 17/3/2011. Now please look at the next file noting which I have given you, which is at page 35N. This is now change of government and Chief Minister's Manohar Parrikar. He writes there, no central intervention is accepted. DPR is not our baby. We may tell them that state is not interested in their proposal, and see these words, and throw the central agencies out of Goa jurisdiction. This is on 8th of March. Then, at page 42, again the proposal is revived on 26th June 2015. Down there, Sudhin Davlikar, as the minister, says, the decision of ex-CM on page 35N is very clear. As such, CM may decide on the issue as placed above. And at page 43N, the noting is, I agree, now just see this, I agree with the views of my predecessor at page 35N. Then, that is in the year 2011, when the then Union government was biased towards the state, with change in government in May 2014 at the center, the attitude of the central government towards states has changed due to federalism type of governance being followed, whereby central government share of the state has increased and the powers also decentralized. Looking at this positive attitude of the union government towards the state government. Now, Mache Vatsta, then I'll put the question. Wait. Sentence Vasta. Looking at this positive attitude of the union government towards the state government, I agree for the proposal at X or 3 page, and the same is approved. And minister says, just signs it, and secretary says, government views may be communicated accordingly. The chief minister was Parsekar. Now you look at this, why I'm saying this is, what we wanted is, you had a proposal, you studied it, and what was the justification? This you have not revealed, that this is a fraudulent justification. You did not even tell the House about it, and you just sold our rivers by claiming it is nationalization, and in public interest, you just pass it on to the national. Speaker, sir. The question now, the question arop karta pahe sold म्हणून नाही, that is not true. I'm coming to it. Why? Rastol is giving the explanation. I'm going to tell you why. Once you have the national rivers, our internal rivers, which are called these are inland waterways. When these are given into the hands of them, that's why I use the word sold. आणि सदस्य तुमचा प्रश्न विचारा न्ही. ना ते म्हाका इंचाल्ला देखून ते क्लॅरिफाय कोता उत्तर शब्द कित्या सोल्ड म्हणला हांव ते एक्सप्लेन कोता. गिफ्टेड, ओके, गिफ्टेड म्हणून जाता. आतां फुकट दिले. Question is, how does the state propose to protect its interests under this Inland Waterways Act, under this thing, under nationalization of the rivers? Speaker, sir, I don't agree when you say that we have gifted the inland waterways to Government of India. Okay, I don't agree with it. Why, I will tell you. You see, under this Indian Waterways Act, Nationalization of Rivers Act of 2016, there were certain provisions which Government of Goa has taken advantage of. And credit to Government of Goa. I think Government of Goa is the only state in the country that negotiated a memorandum of understanding with Government of India. This memorandum of understanding, if you all are not going to disturb me, I will read out to you all. I know that. Okay. No, but I am reading it out for my colleague, Mr. Cruz Silva and others. In 2018, a memorandum of understanding was signed between Government of Goa, Inland Waterways Authority,
and MPT. First, let me tell you why MPT. Normally in the other states, there is a maritime board, but Goa, by virtue of its size, has not constituted a board, and we still operate with the captain of ports. So we didn't have a board. Now, as per this National Waterways Act, the money had to be deposited with an agency with the Maritime Board. But since Goa did not have, the authorities decided that the money should be deposited with MPT. MPT, so a tripartite agreement was signed between between the Captain of Ports, Maramogoa Port, and Inland Waterways Authority of India. By virtue of this MOU, responsibilities of Government of Goa. For development of the said national ways, Government of Goa shall undertake the following responsibilities. Administration of rules and regulations as permitted under the Indian Waterways Act of 1985. Ensure security and safety of the waterways. Identify projects for implementation in consultation with the Indian Waterways Authority. Facilitate the project executing agency, MPT, to obtain all statutory clearances. Land acquisition as and when required for any development work on the said national waterways. Remove any encroachments on the waterways. Let me complete. I am on my feet. You let me. What do you mean let not read this? I am reading the salient facts, which I am sure you are not even aware about. You all are just shouting. Speaker, sir, I am on my feet. Tell him to sit. I am on my feet. I am on my feet. When your colleagues spoke, I never interfered. I never interrupted them. You sit there. Facilitate last mile connectivity from the national waterways for seamless movement of goods and passengers. Government of Goa will identify and propose various development projects to be carried out in the rivers, and the same will be financed by the Indian Waterways Authority and executed by MPT, taking into consideration the technical, financial, environmental, public sensitivities of the state into account. The Indian Waterways Authority and MPT will implement projects in the river in agreement with Government of Goa. The parties agreed that the right over the waters of all the rivers, the riverbeds, the river banks, existing infrastructure, and the riverine land will be vested with the Captain of Ports Department, Government of Goa, as before. The Captain of Ports will be totally free to carry out independently any infrastructure development in the national waterways, utilizing its own finances, and the revenue generated thereof will only accrue to the state government. Also, all existing revenues that are being collected will be solely accrued to the Captain of Ports, Government of Goa only. Next, ensure unrestricted development and utilization of national waterways by regulating the existing fishing activities carried through stake net fishing, barrier net, river gill, river cages, and fishing by any registered gear. Views of the local fishermen of the areas shall, however, be taken into consideration before finalization of a site for development of COP and IWAI. Next, before the finalization, that is work of construction, dredging of a river, training wall construction bund, necessary environment impact assessment reports, if applicable, shall be carried out, and the effect on the ecology and other organisms shall be disclosed before tendering the work. The expenses for conducting the EIA will be funded by the Inland Waterways Authority. Regulate horizontal and vertical clearances across river structures. These national waterways, I'm on my feet, let me complete. Speaker, sir, I require another 2-3 minutes. I am reading the MOU because y'all are making allegations. Y'all are making allegations. Y'all are making allegations to say that we have sold the river. टाइमपास चालला Let me complete by your
केसले ए एल्टन डिकोस्टा My right to complete. ए एल्टन डिकोस्टा तुमचे प्रश्न Speaker, sir. बसून घ्या When ए they एल्टन ask डिकोस्टा answers, पहिले I बस ask बस questions, I have not बस discussed एल्टन them. डिकोस्टा Speaker, sir, this is a very sensitive issue. बाबा सोपवणी जाका Let me complete. एल्टन उलोवपा लायला Then you are- My don't let couple me- days- हे जाता तू I'll स्पीकर just ask you a simple thing. सांगेल You एल्टन can't उलोय disturb मग me. When I am on my सांगेला feet, you एल्टन can't उलोय मग disturb स्पीकरान me. सांगेला I'll just You put the clock बसून back if you want. त्यांचे you लास्ट tell the speaker. You tell us, Last I am complete not, करवा I'm दिया, telling you complete. because you are pointing to the clock. Speaker Asang, before the Complete. finalization, that is work of construction of dredging of the river, training wall construction band, necessary environment impact. लास्ट कंप्लीट करवा दिया Let me कंप्लीट complete. I May will I make a complete. I did request? not disturb you all. No, may I make a request? Just a request. You have already said that there is a MOU which has been executed. We will take it on the face No, of but it. I want the how I want even the people in the Because, gallery to know about it. we are accepting Y'all are- it. No, then y'all are saying we have gifted. No, Y'all are wait, saying wait. we have gifted. I am here clarifying Because, why sir, we have not. but why you I- cannot. Because, Sagarmala project was all coming. the rivers are Then- sold All the rivers are sir all the rivers are sold Sagarmala. sir all our rivers are sold ये किती आहे स्पीकर सर नाका हो आरोप आन्सर करण्याची सवय झाली आहे. सगळे बसून घ्या सगळे बसून घ्या दिवपाना तो चाल माजी सदस्य सगळे बसून घ्या स्पीकर सर हे किती हे माजी सदस्य सगळे बसून घ्या बरे स्पीकर सर स्पीकर सर एका बेश्टो आरोप करपाची संवय जाल्ली आहा Because, sir, टायपास बिलकुल करिना तूं जाय जाल्यार एमओयू दवरपाक तयार आहा दवरता स्पीकर सर स्पीकर सर जाग्यार नाका चला. जाता आरोप करपाची संवय जाल्ली आहा अरे तुमचे उत्तर तांणी दिले न्ही तुमच्या हे बघ तुम्ही जितले प्रश्न तुम्ही विचारले तुम्ही वेळ घेतलो तुम्ही अरे जाग्यार काय बसात. शिकूंक ना तुमकां बेश्टो भास जाल्ला जाय जाल्यार एमओयू सायन केला गव्हर्मेंटात पयले फावटी Because I have नॅशनल बिल not पास केल्या completed. उपरांत तो जाग्यार एमओयू बसात. सायन केल्या गोवा ही एकमेव स्टेट आसा जाग्यार बसात. त्या बसात. स्टेटीच्या अंतर्गत असो एमओयू स्टार्ट करून आमी जो माजी आसा पयले सदस्य गोवा माजी वयल्या सदस्य स्टेटीकडे सगळे right तुम्ही उरला, जाग्यार वचून बसात. आयजपर्यंत. जाग्यार वचून बसा तुम्ही स्पीकर सर प्रत्येकाक माजी सदस्य फक्त शो करून जाग्यार वचून बसात. एमओयू गो थ्रू द एमओयू माय एमओयू जाग्यार वचून बसात. वी आर रेडी टू प्लेस उत्तर दिता ते आयकून घेयात उत्तर आयकून घेवपाचें ना. जाग्यार वचून बसात. फक्त time waste करताले. उत्तर आयकून जाग्यार वचून बसात एलओपीन आयकून घेवचें उत्तर एमओयू आसा ऑन पेपर सांगता तुझ्या कडेन आसा मरे गो थ्रू द एमओयू अरे कोणाक सांगता तूं ते स्पीकर सर तेका एमओयू लीडर ऑपोजिशन जाग्यार वचून बसात sir, I have जाग्यार not वचून बसात जाग्यार वचून बसात श्री एल्टन डिकोस्टा तुमचे प्रश्न विचारना Because, श्री sir, I एल्टन have डिकोस्टा not completed. तुमचो प्रश्न विचारपाचो ना चल श्री एल्टन डिकोस्टा मिनटां विचारला जाता स्पीकर उत्तर सर आयकून घेवपाची तयारी ना. मान्य मंत्रीन आमगे आमदार कुरूज उलयता आसतना सांगला यू हॅव टू सी दॅट दीस रिवर्स इट वॉज व्हेरी सॅड टू से तुवें कितें म्हणा यू दस रिवर्स आर नॉट अस when he Please repeat. rivers amcho no it is within the central purview multa you said that it is with the center tell speaker sir why, how sir? did multa you said no we cannot say he said it I want no to before complete that my answer. You are not allowed to see All are disturbing speaker me. sir आम्ही I will 40 use it. आमदार आहे You sit down on my feet. 40 आमदार Who are आहे you, man? if he cannot save our Why you rivers tell me to no, say? speaker sir we cannot save our rivers the MLAs of no use प्रश्न the MLAs of no use if we cannot save our rivers how will he what are MLAs for 40 आमदार आहे आम्ही we have to pass something No, here प्रश्न आम्ही- make it आम्ही sure that the कॉल rivers केला come to I us want to complete my answer. because sir आम्ही 40 आमदार आहे आणि आमकां समज आमगे न्हंयो सांबाळपाक कोणाय जाल्यार we are good for nothing हे किती आहे स्पीकर सर speaker sir जी तारोलकर परतूय काय सांगता. झालं? तारोलकर सगळे बसून घ्या Parliament have raised- माजी सदस्य Main- बसून घ्या सगळे सगळे बसून घ्या permitted to ask 5B तारोलकर Because sir केले कॅट सगळे कॅट सगळे जी तारोलकर सर
Speaker sir, I will make a very loud Speaker sir, 5B. Honorable Chief Minister. सर एका आरोप करपाची नाका जाल्ली संवय जाल्ली आसा हांव सांगता Loud कितें ना? because Opposition leader, Speaker sir, सर युरी आलेमाव सर विरोधकांक आन्सर अपोजिशन लीडर युरी आलेमाव बसून घ्या. sir. Speaker sir, 5B. सांगता पडे. आन्सर घेवपाचे ना प्रश्न how विचारूच you have to run Opposition leader. स्पीकर सर आमकां जे Speaker sir, हांव परत मुखेलमंत्री एकदा सांगता ताका. मुखेलमंत्री तूं दोळो answer माता आयकून घे. आन्सर ऐकेन आमी आयकून घे. जायत चोयलें. Sir, 5B. स्पीकर सर 5B. 5B. मुखेलमंत्री सगळे कंट्रोल 5B दोड माता हातान येता सगळे तुंच कोदा 5B. आन्सर न्हू तू सगळे तुंच कोदा आसनाका युरी आलेमाव युरी आले बसून घ्या. स्पीकर सर तुम्ही आमकां युरी आलेमाव बसून घ्या. स्टार क्वेश्चन नंबर स्पीकर सर 5B. 5B कित्याक हे 5B कित्याक 5B. अरे स्पीकर सर हे चेंज मुखेलमंत्री सांगत ते तू कोत मरे स्पीकर सर अरे कितें आरोप करू नाका निदान कितें न्हू स्पीकराचेर तू आरोप दोड करून मोठा हावजान दोळो करतले. दोळो Star question दोड number- माता दोळो दोळो दोड दोळो माता सदस्य सभागृहाची शांतता बाळगा. दोड मोनाका दोड मोनाका अरे दोळो तुक स्वप्ना ते दोड मुखेलमंत्री Speaker sir, 5B. 5B. विरोधी पक्ष नेते स्पीकर सर 5B. 5B ना आमकां 5B. 5B. मंत्री कोण हा, चल दिस इज एन इम्पॉर्टंट क्वेश्चन कृषी मंत्री द रिव्हर्स आर सोल्ड कृषी मंत्री Speaker sir, 5B. पार्सेकरान केला 5B. As per computer sir. sheet. Speaker sir, Speaker sir. Speaker sir, Honorable Minister रिप्लाय दिला ते प्रमाणे जे दिगंबर कामत आशिल्लो काँग्रेसा टायमार दॅट टायम ही टोटल 9 स्किमी आहात आणि 9 स्किमी जेन्ना दिगंबर कामत receive for the scheme mentioned at the point number 5, 6, 7, 8 and 9. हे पार्सेकरान 9 स्किमी आहात केला 9 स्किमीतल्यान 4 स्किमी तुमचे इम्प्लिमेंट जातात आणि गेले 3 वर्सां जाली उरलेले 5 स्किमींक कोणीच एप्लिकेशन दिवंक ना भुरग्यांनी हे कित्याक लागून जाता हेचं प्रश्नाचे उत्तर जाय कित्याक आमचे डिपार्टमेंट ते स्किमी जे आहात 9 स्किमी आहात ज्या तुम्ही इम्प्लिमेंट केल्या गोंय म्हणजे भुरग्यांक हँडिक्राफ्ट अंडर जे कलाकार आहात त्यांच्या खातीर टोटल 9 स्किमी आहात 9 स्किमींतल्यान फक्त 5 म्हणजे 4च स्किमी तुम्ही म्हणजे लोक एप्लिकेशन्स घालतात उरलेले 5 स्किमींक कोणूच येयना गेले 3 वर्सां एक भुरगो सुद्दां येवंक ना हे तुमचे रिप्लाय हांगासर हे कित्याक लागून मातशें उतर दिवचें आतां भुरगे कितें येना ते हांव कशें सांगू नाका स्पीकर सर म्हणजे आमी हे स्किमी तेंचे मेरेन पावना म्हणून एप्लिकेशन येयना अशें जालें न्हू स्पीकर हे सिरियस पळय सगळे लोक पळयतात आर्टिस्ट कलाकार पळय तेंचो सिरियस इशू आहा ह्यो तेंचे प्रत्येक टायमार ते स्किमींक लागून सगळे तुमचे कडेन कितलेशेच इन्शुरन्स जावं किंवा इतर कितलेशेच भुरगे ते आयज कलाकार हे कमी जायत आसात तांकां वाडोवपाची गरज आहा हे स्किमी अंडर भुरग्यांक स्पेशली ल्हान भुरगे न्यू कमर आहात फ्रेशर हे बिजनसान जे करूंक सोदतात तांकां तुमी स्कीम आहा पूण ते स्किमींक तो एप्लाय करता म्हणजे हांगा खंय तरी भुरगे ते बिजनस सोडूंक सोदतात हांकां आमी सिरियस रावपाची गरज आहा परत बेकरी खातीर तुमचो सबसिडी आहा सो हे गोश्टी ना ताका लागून म्हाका दिसता हेचेर तुमी लक्ष दिवचो दुसरे स्पीकर सर आमी गृह आधार बीन इतलेशे स्किम्स केल्यात 60 वर्सां जाल्या उपरांत तांकां खंय ना खंय 2000 1500 मेळटात आयज आर्टिस्ट जे आहात तांकां आमकां खंय तरी स्कीम करपाची गरज आहा कित्याक 60 वर्सां उपरांत ते कांय धंदो करूं शकनात सो ताका लागून तुमी कितें स्टेप घेतल्यात अरे एकदां सोंपलें स्पीकर सर तुमी आमदार आसात बरोबर आसा तुमी जेन्ना तुमचे मतदारसंघात अशे भुरगे आसात ते आमचे कडेन कितें हाडिना आमी दिवूय तांकां स्कीम सारकें तुमी म्हणजे तुमी तुमच्या भुरग्यां खातीर कांयच करपाक तयारी ना हय तुजी जबाबदारी सगळ्यांक हांव एक जबाबदारी घेता आख्ख्या गोंयचे सगळे आर्टिस्ट तुजे कडेन हाडटा जे भुरगे कोण आहात ते हय हय सगळे भुरग्यांक हाड तांकां दिवया आनी आमी सगळे तेजे आसा हें अवेरनेस म्हणजे जे लोकांक म्हायती खातीर अवेरनेस तांकां करपा खातीर हांवूय वावरता डिपार्टमेंट वावरता प्लस तूंय वावरता कितें इलेक्टेड हें आमदार तूं
तुझे मतदारसंघात कोण कोण आसा पळय तांकां आमी बेनिफीट दिवया, तांकां बावड्यांक ट्रेनींग दिवया, तांकां वयर काडुया कितें बेनिफीट गोवोरमेंटच्या दिवया. आमची आणि गोवोरमेंट सदस्य हांगा प्रश्नकार हांगा सोंपता. जिरोवर श्री संकल्प बामणकर. एक मिनिट एक हां आमी रुल्स फॉलो करता आनी रूल कितें स्पीकर इज द फादर ऑफ दीस हाऊस. स्पीकर जेन्ना उबो रावता नो MLA कॅन स्टँड. दीस इज द रूल ऑफ दीस हाऊस. सो वेन एवर स्पीकर रेअर केसींनी उबो रावता. स्पीकर परत परत बारीक कामां उबो रावना. जेन्ना सगळे आमदार उलयता कितें करता स्पीकर उबो रावता तेन्ना each and every MLA has to sit. This is the rule. I request the speaker to see that this is strictly followed. बरोबर करेक्ट. सर आज तशें आज आमी अडीच वर्सां जाली नवीन आमदार ताका सुद्दां आतां ऐक मरे स्पीकर सर, यू आर द कस्टोडियन ऑफ द हाऊस. तूं आमगेलो पाय घराचो, आम कांय शापायगे कांय आयकपा नाय, पूण तूं मुखेलमंत्री गेले हो तूं दोड मारता. आतां हें कोता सगलें स्पीकर सर, हें बंद जावपाक जाय. दोड मारतो मातशें बंद जावपाक जाय. स्पीकर सर तूं आमगेलो पाय बाबा तुझे म्हणटे आसली विशय जे आपण दोळ्या मारपाची संवय तेका दिल्ली तुमच्या स्पीकर सर ओ ओ ओ ओ चुकीचो दोड मारता व्हिडिओ काडयते चोयते थिंगा अपोजिशन लिडर चुकीचा स्टेटमेंट खरं बरोबर न्ही. की न्हू तो सांगोता एक मिनिट. न्हू एक मिनिट स्पीकर सर बाब दिगंबर कामत सामके सिनियर मोस्ट आमचे हे आसात. म्हणजे आमी सगळ्यांनी दिगंबर 7 तारखेक चोयता कितें हांव तशें म्हणना पण रुल्स आमच्या बाकीच्या पेक्षा तांकां चड खबर आसा. स्पीकर सर म्हाका एकूच फक्त हावजाच्या सभागृहाच्या लक्षांत हाडून दिवपा जाय LOPच्या तांच्यांनी जो विचारलेलो प्रश्न 6A हो एनवायरमेंट आनी लॉ डिपार्टमेंट हे दोनूय मिक्स करून एकूच प्रश्न विचारलेलो आनी तितून तेंच्यांनी एनवायरमेंटाचें उत्तर दिलां, लॉचें उत्तर ताज्या पयलीं तेंच्यांनी 147 148 आयक म्हजें लेट मी कंप्लीट. स्पीकर सर अनस्टार्ट क्वेश्चन नंबर 147 148 30th जुलय हेका तेंच्यांनी ते आन्सर केला आनी 6A फक्त भितरलो क्लियर कट पळय तूं हय जाय जाल्यार तेंच्यांनी 13 नंबर पेजीचेर अकॉर्डिंग टू द रूल ओके रूल 37 सब रूल 22 तूं एका क्वेश्चनान एकाच डिपार्टमेंटाचे विचारू शकता. स्पीकर सर आमी प्रश्न सादो विचारलो. दिस वॉज रिगार्डिंग टू द कोर्ट केसीस. इट बिलोंग्स टू द लॉ डिपार्टमेंट. कोर्ट केसीस ऑफ whatever were the expenses of lawyers for wildlife, environment, for all these things, litigations, NGOs. लॉ डिपार्टमेंटाक विचारपाचो My law department go a question no. The question is to portfolio law and judiciary. It is to law department. अपोजिशन लिडर या दिस या विशया संदर्भात हांवें लक्ष घालता म्हणलें तुमकां हांव फॉयरांक आपयता तुका. हय माय आपय हांव फॉयरांक आपयता हो विशय हांगा सोपय. ज्युडिशरी कितें गायना का लाडू दिना का पिस्तो. संकल्प बामणकर. Speaker sir, attention of the House is drawn with regards to the growing interest in robotic amongst Goan students. Hence, the government may look into a pioneering initiative of declaring robotic as a formal sports in Goa. This will provide a structured framework to organize robotic event in Goa, nurture Goan talents, and prepare them for national and international competition. By taking this bold step, Goa would set up a precedent for the rest of India, positioning itself as a leader in preparing the younger generation, lead the way in recognizing the sporting potential of robotic. Step government to take in this regard. स्पीकर सर आमी कोडिंग आनी रोबोटीक हो सब्जेक्ट 6th स्टँडर्डाचेर आमी इंट्रोड्यूस केल्लो. आतां 9वे पर्यंत आमचे भुरगे पावल्या. अंदू बोर्डात सुद्दां ताका रिकॉग्निशन दिलां आनी जे एडिशनल सब्जेक्टा तितून रोबोटीक घालपाक जाय. रोबोटिकान खूब भुरग्यांनी नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेरूय गोंयच्या भुरग्यांनी प्रायजीस मेळयल्या. हांव सगळ्या भुरग्यांचें अभिनंदन करता कारण ज्या पद्दतीचे डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशनान इनिशिएटिव्ह घेवन सगळ्या कॉम्प्युटर टिचरांक तांच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीची ट्रेनिंग दिली आनी सगळ्यांक कोडिंग आनी रोबोटीक किट हो प्रत्येक इस्कॉला पर्यंत आमी पावयलो आनी आज खूब बऱ्या पद्दतीचो रिस्पॉन्स आमकां रोबोटिकान मेळपाक लागला. सो तुज्या आमी बोर्डात आनी डिपार्टमेंट आमचो विचार करीत आसा. Thank you, sir. श्री क्रोज सिल्वा. Fear and anxiety in the minds of general public and citizens of Goa, as there are increasing instances of overcrowding, reckless driving, and senseless parking by the tourists who hire
rent a cab or rent a bike, thereby creating a threat to the life of the public as well as possibility of accident and injuries. Action the government would take on such traffic violation and control the overcrowding. Yes. Noted, Speaker. Shri Vijay Sardesai. Attention of the House is drawn as regards panic in the minds of families of accident victims due to non-arrest of those accused involved in accidents. Speaker, जर 17 फेब्रुवारी 2024 एक हरमळ एक्सिडेंट जालो, 2 भुरगे भायर पडले, दीप दिलीप नायक आनी सहील शंकर नायक म्हणून, एकलो 21 वर्सांचो, एकलो 19 वर्सांचो. FIR रजिस्टर्ड जाली. ड्रायव्हर झारखंडचो, ताका आज मेरेन अरेस्ट करना. इन्व्हेस्टिगेटिंग ऑफिसरा मेरेन गेल्यार खंय तो सांगता ड्रायव्हर तुमकां कित्याक जाय, कोर्ट ताका हाडटलो म्हणून. खंय केस जाल्ली? पेडण्यां न्हू? हरमल आरांबोल. सो असो जेन्ना आयोग उलयता तेन्ना तुवें ताका आय रिक्वेस्ट द चीफ मिनिस्टर सेंड अ स्ट्रॉंग मेसेज टू द आयोग अशें उलोवंक शकना. 2 भुरगे मेल्ले आहा, गोंयचे भुरगे. सर हांवें जी इन्व्हेस्टिगेशन करून डिटेल रिपोर्ट जाय जाल्यार मुद्दाम म्हणून जे केसीक हांवूय वगीर रावचो ना, सोमार पर्यंत रिपोर्ट कित्याक तो दिवपा लायता. Srivanji Vegas. Fear and anxiety in the minds of areca nut farmers as nearly 50% of the crop in the state has got damaged due to heavy constant rain. Areca nut is one of the cash crop on which a lot of families depend across the state, and this will have economic impact on farming community in the major parts of Sange, Sankli, Satari, Bicholim, Perne, Ponda. काकळे पावला तूं? ते पाठ आहे आमथिंगा. चर्चिल दाखवा जाल्ला. The continuous rains over 2 weeks have affected different crops in Kulagar. It has led to more than 50% loss of areca nut in Dabal area despite of good management practices and timely Bordeaux spray. The farmers should receive crop loss compensation in lines to paddy farmers, and these farmers have been requesting for weather-based crop insurance and would even be ready to pay part of the premium. Steps the government assures to take. Director of Agriculture instruction to the Speaker, sir. Dr. Chankan Shetty. Attention of the House is drawn with regard as people of Bicholim as the mining pit in Vedanta mining seems to be full. The water is being released out without any coordination with the tight timing and release of dam gate. Request the minister to immediately inspect the mining pit and also to strictly inform the company to coordinate with your departments, failing which flooding, landslide and disaster is inevitable. Urgent intervention is requested from all government authorities to take cognizance of the ongoing activity at the mining pit, including the pumping, the quantum of pumping, considering the safety of the people of Bicholi. Speaker, sir, Deputy Collector हांव कळपा खातीर मुद्दाम म्हणून सांगता म्हणजे लोकांनी पॅनीक जावपाची गरज ना, कारण सगळी कडेन उदीक भरल्या उपरांत सगळे मायनींग पीट जे आसा ते फूल जाल्या. बिचोलेंतलोय जाला, साखळेंतलोय बी जाला. डेप्युटी कलेक्टर काल वचून इन्स्पेक्शन केला. आज परत आमचो डिजास्टर मॅनेजमेंटची टीम म्हणजे बदामी आनी दोग तीग जाण वचून सगळे पीट परत एकदा पळोवन येतले, त्याची सेफ्टी उदीक मोठ्या प्रमाणात पंपिंग करून भायर काडपाक सुरवात केला. ऑलरेडी म्हणजे सगळी कडले मायनींग पिटावयले पंप हे चालू केल्ले आसा, ते उदीक लेवल कंट्रोलान दवरपा खातीर तेंची सेफ्टी आनी ह्या फावटी आमी तेजी पुराय सगळ्या डंपांची सेफ्टी जी आहा पळय न्ही ती हे फावटी मेजर करता आनी फुडले फावटी नेक्स्ट डिसिजन जे आसा एबंडंट पीट आसात त्या पिटांचेर डिसिजनूय सरकार इनकमींग सीजन घेतले. कोऑर्डिनेट करून घ्या. हाय टायड आणि काल पावस कसो, काल मी दंपर हाय बंद करपाक सोडपाच्या बाबतीत कोऑर्डिनेशन करता. कोऑर्डिनेशन. कृष्णा सागर. Sir, fear and anxiety in the minds of people due to the rising cases of beggar menace in Vasco. Attention of the House is drawn as regards to people due to rising cases of beggar menace in Vasco whose drunken behavior and littering of public places are causing inconvenience. Also, growing concern of the possibility of an organized begging racket which could lead to child abuse and kidnapping cases. Immediate stringent action is required to address these issues before they escalate further. Speaker sir, 1 minute Speaker sir जाता. आज Speaker sir आमकां पावलार म्हणजे बेगर म्हणजे भुरग्यांक अशें तांकां कॉफ सिरप दिले वता आनी तांकां न्हिदोवन भीक मागतात. ती भुरगीं कोणाची,
ती खंयच्यान आयल्या हें कोणाकूच खबर ना. एक मनीस खंय तरी येता, तांकां त्या सिग्नलांचेर सोडटात, नाल्यार बाकीचे कडेन सोडटा. ही खंय तरी म्हाका दिसता एक सिंडिकेट आसा. स्पीकर सर, आमी कंटिन्युअसली हांचेर केसीस ज्यो आहा पळय न्ही त्यो बूक करीत आसता एवरी टायम. आतांय बी त्या बॅगराक धरून त्यांची व्हेरिफिकेशन करप हें सगळें सुरू आसा. ते हांव परत एक आमी सारकें आमचे आतां मडगांवान येवपाक जाय कोणूच ते आमचे लागींचे थंयचे न्ही ते चड करून ते जुवारीनगर बी थंयच्यान येतात. स्पीकर सर, म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आशिल्लो मुख्यमंत्र्याक, एक बॅगर होम म्हणून पयलें आमचें आशिल्लें. तें दवरून आनी ते येत रावतले थंयच्यान. ना, ताका धरून तरी थंय दवरलें जाल्यार कितें तरी ना जाल्यार इट इज नॉट सोल्युशन ना ताका. कायदो इम्प्लिमेंट कायदो न्ही करता स्पीकर सर. येस, युरी एलमो. Because fear and anxiety in the minds of Goans about Goa's official language Konkani being sidelined. The State Bank of India violating the 3-language formula mandating English, Hindi and the state's official language to be used in communication. I have information that people get calls from SBI officials regarding credit card services and the person speak in Hindi. When requested to speak in Konkani, the person say that he is instructed from his office to speak in English, Hindi or Marathi and not in Konkani. Konkani is not used in any branch of SBI or nationalized bank in Goa. All the directives under 3-language formula are thrown to the winds. Goa's official language Konkani is also one of the languages in the 8th schedule of Indian Constitution. The Honorable Chief Minister should ensure that Goa's official language Konkani should be in recognition and should be used in communication. The 3-language communication पण आहा. स्पीकर सर, हांव RBIचो रिजनल हेड आहा पळय न्ही तांच्या कडेन पर्सनली उलयता. कामाचे ते इट हॅज टू बी कोंकणीन उलोवपा जाय ते. उलयता हांव तेच्या कडेन. सांग तांकां मातशें. Speaker, sir, attention of the House is drawn as regards in the minds of people of Kepekars as leopards and goirede. I'll show you are moving freely in the areas during daytime. What measures does the government intend to take? Speaker, sir, ह्या तुका हांव data दोता हे दिसाचे गोयरेडे 8-9 जाणां leopard कोणीक म्हणटा तें within 500 meter radius from the town दिसाचे सुणे काल एक बरो लॅब्राडो कोणा बरो घरांतू काणयलो. हे गोयरेडे हे चोय तूं हे दिसाचे हे सोकाण फुडें आतां ऑलमोस्ट 12-13 जाणां आहाय. सर केपें बाजारांक थिंगा हिंगा इगरा मोळार ना ना तूं ना इट इज व्हेरी सिरियस. ते मारूं येताय 10-12 जाण आसताय धाडायला मारपा येताय. जस्ट सी ना स्पीकर सर हे सिरियस लेपर्ड आनी हे गोयरेड्या मातशें कितें तरी कर. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ना ना सर हांव इन्स्ट्रक्शन दिता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक. चोय मातशें प्लीज बिकॉज व्हेरी इट इज बिकम म्हणजे कोणी म्हणटाय थिंगा सांगता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक सांगता. विरेश बोरकर. Attention of the House is drawn towards recurring flooding at Mandur Junction during heavy rains as the cross drains and nallas are damaged and blocked along the MDR4. Due to this flooding, the people face hardship. Request the department to take required steps to resolve these issues. Speaker sir, Mandur Junction जो आसा थंय flooding जाता. कित्याक क्रॉस ड्रेन जी आसा ती खंय ना खंय ब्लॉक जाल्या. थंय स्पीकर सर एक तर कल्वर्ट ना क्रॉस ड्रेन जावपाक जाय. मिनिस्टरान CMान मातशें नोट करून घेवचें. मंडूर जंक्शनाचेर फ्लडिंग जाता. पळयता स्पीकर सर. श्री प्रवीण शेट. Attention of the House is drawn as regards the people within the region of Sanklim, Karapur, Bicholim, Pilgaon due to heavy flooding that took place yesterday on 1st August 2024. Flow of current and due to heavy rain which bisect through Valvanti River and enters the Vittalapur, Karapur and further Bicholim crossing the Pilgaon enter in the main Mandavi River. Yesterday there was hue and cry of the public, especially staying near Karapur Servant, Bicholim and Pilgaon as the level of water increases at danger mark and submerge covered major areas nearby houses, and there was a alarm and intimation flashed to assembly, and I have rushed to rescue purpose within this area and provide necessary required help within the assistance of Deputy Collector, Mamledar, NGOs to control the alarming situation and give safety
and comfort to the public. In the view of above, and avoid future disaster, whether government has any planning to control such situation in the public interest. Yes. माननीय समाज कल्याण मंत्री सुभाष देसाई, पेन्शनर. Speaker, sir, I am distributing for the information of honorable members of this House a publication titled International Purple Fest, Goa 2024. Yes. Calling attention, Dr. Chandra Shetty. Attention of the House is called as regard peoples in urban as well as rural area due to non-availability of proper and scientific infrastructure for cremation, burial of domestic as well as a stray animal. The step the government has taken in this regard. Speaker, sir, minister na postpone karta Monday. Next, calling attention, Shri Cruz Silva. Speaker, sir, attention of the House is called as regard residents of Chinchini as the road stretch of MDR 42 that passes through dense locality and various public places is not yet denotified, as the alternate route titled MDR 43 was constructed based on the demand of villagers, and the report by local PWD office is sent to denotify the MDR 42 to public public PWD health office. It is requested that step may be taken to denotify the MDR 42 at the earliest. Answer karta hu. Zale nahi? Speaker, sir, the MDR 42 originates in the Chinchinim village, passes through the Gudi Girdolim and sent up to the Makazan village. The length of this MDR 42 is a 13 kilometer. MDR 42 was notified on the 8th February 1997. Series 2 number 47 Penjim 17 February 1977. Mark 28 Mark 1898. The MDR 42 crosses the MDR 4 Chikanim Asolna Betul Road at the Chikanim in front of the Chinchinim Church and crosses the NH 66 of Dandewada Chinchinim. In the year 2012, the alternative route from the Devus to NH 66 from the light of 1.1 kilometer was constructed. The alternate route for will cater and to the vehicular traffic and proceedings towards the NH 66. However, the vehicular traffic proceeding towards the Gudi Girdolim and the Makadan village can be used for the existing road. MDR 43, it is in Dabolim, Pali, Velsav, Kolwa, Banavlim, Barka, Kavasolim, was also been notified by the above the mentioned notifications in the year 1977, and which are the totally different villages of the Salset and Marmagua talukas, and it is an irrelevant with respect to the MDR for 42. However, the matter is denotifying this stretch in a length of the 1.6 kilometer from the Rugvir floor mill, the Devsa Chinchunim to the NH 66, and it is in Dandewada junction to the via St. Mary's Convent High School Government Primary Health Center is not under the consideration of the government for denotifying it. And with the above submission, and there should not be any fear and anxiety in the mind of the people of Goa. Because of doctors stretch from Dandewada to Second Palway. Speaker, sir, त्या स्ट्रेचाचेर आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आहा, हायर सेकंडरी स्कूल आहा, प्लस चर्च आहा, सेंट मॅरीज हाय स्कूल आहा. So alternate road already St. Sebastian's and Second Palway connect केला to only. So all denotify करपा जाता from Dandewada to Makazona तो दवरपा जाता. denotify कोणाक ती हेरिटेज विलेज. स्पीकर सर, बायपासूय जावपाचा तो जे सांगता पळय न्ही आत्ताच्या घडीक ताजी आत्ता तरी गरज ना. इन फ्युचर बायपास जाल्या उपरांत मागीर पळया. बायपास ऑलरेडी आहा न्हू. स्पीकर सर, पयली कंप्लीट जावं न्ही, ताज्या उपरांत विचार करुया. येस. पुढे प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन श्री शंकर बामणकर. स्पीकर सर, आम्ही एक आता हेंय भायर मारले तुमी. आमी एक प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन घातलेलें ऑन अमेंडमेंट टू एंटी डिफेक्शन लॉ. हे स्पीकर सर, नो, दिस इज द टाइम. इट इज रिजेक्टेड टुडे. स्पीकर सर, माननीय एलओपी जो उलयता पळय न्ही, तुमी डायरेक्टली चेराचेरूच रिझोल्युशन घालता. खंयचे रेझोल्युशन दवरपाचें अरे
तूं पड स्पीकर सर रिसंटली ज्या पद्दतीन डिफेक्शन जाता एक स्ट्रॉंग मेसेज वचपाक जाय फ्रॉम दीस हाऊस फ्रॉम दीस हाऊस स्पीकर सर ही मेसेज दीस वॉज रिगार्डिंग एंटी डिफेक्शन लॉ स्पीकर सर हे पड गायलें की वी नीड टू हॅव स्ट्रॉंग एंटी डिफेक्शन लॉ हे म्हाका दिसता स्पीकर सर माननीय सदस्य एलओपी खबरनाक तुम्ही स्वतः सर पार्टी आणि केसीस तुम्ही कसं घाल लीडर ऑफ ऑपोजिशन स्पीकरूच पार्टी हा स्पीकराचे न्हू हे स्पीकराचे गायले नाही आम्ही म्हणा अरे, but तू अरे सांगता- तुका आतां आयक ती जाय तुम्ही स्पीकर सर it is very the people of our country are watching us. Subject is same. Subject is not same. My subject was that the house expresses anguish about the matter, unanimously request the central government to take Speaker, lead sir, तो in resolution not एक ऐकून घ्या parliament. लीडर ऑफ ऑपोजिशन ऐकून घ्या to get I was saying ऐकून घ्या म्हणजे ऐकून घेवपाची मानसिकता आहेत ना, ऐकून घ्या न्ही हो एंटी डिफेक्शन लो आमकां जाय लीडर ऑफ ऑपोजिशन उलोवं शकता. ऑपोजिशन ऐकून घ्या जाल्यार ऐकून तर घ्या न्ही ना आयकून घेता दिस इज नथिंग टू डू विथ युअर चेअर दिस इज टू अरे, से तू म्हणता कशें तू रेझोल्युशन आज मरे वाचू नका आता आणि स्पीकर वाचू नका, ते सर मागे इदू रोखून कितें आहा दाखवाय. इट सेज हांव वाचीत मरे लेट मी रीड अरे तू कशें वाचू शकता Resolution number one say डायरेक्टली over the matter Speaker sir, तो वाचू शकना. तो this वाचू is nothing to शकना do with you resolution. this is basically हे जे एंटी डिफेक्शन हे पट धांवता स्पीकर सर अरे तुझे ऐकून घेवपाची तयारीच ना ऐकून तरी घ्या न्ही ऐकून तरी घ्या न्ही तूं सांग म्हाका माननीय मुख्यमंत्री तूं मुगे हे प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन आज हाडले point of order I काढला म्हाका point of order He cannot read anything which is not put in the house, Speaker sir. त्याची हाय घातली ती हाडू ना पार्लिमेंट Speaker sir. त्याची कितें प्रोसिजर अर्थ आम्ही सांगला कायदो Speaker जो sir, आहा this is a एक ऐकून घे ऐकून घे माननीय मुख्यमंत्री उलयता ऐकून घे बच्चे सो तेच तू ऐकून घ्या. तू सांगता डायरेक्शन स्पीकर सर आय एम तुका टॉकिंग टू आय एम परत एक स्पीकिंग टू सांगता द चेअर माननीय सदस्य disturb करता. मुख्यमंत्री सांगता ते ऐकून तरी घ्या न्ही तुका जस्टिफिकेशन मेळटली न्ही ना तुवें दिवपा जाय मुखेलमंत्री के हांव तशें जस्टिफिकेशन म्हणटा. व्हाय यू रिजेक्ट तो विषय न्ही रे व्हाय यू ऐकून रिजेक्ट ना व्हाय यू रिजेक्टेड स्पीकर एक सर लक्षात दवर रिजेक्ट केला कित्याक रिजेक्ट केला ते सांगचे रिझर्वेशन घेवपाचें न घेवपाचें तो अधिकार म्हजो आसा म्हजो आसा कितें उलयता म्हजो आसा न्ही म्हज्या हांवें डिझल Government should take immediate steps to regulate the lift and escalator in the state of Goa. Lift escalators have been used. नाला थिंगा वयर Speaker sir, तूच कोता because this house, Speaker sir, this house unanimously resolved that government should take immediate step to regulate the lifts and escalator in the state of Goa. Lifts, escalators have been used in the residential and commercial premises. Open lifts are used during the construction phase of various buildings, and it is not being regulated by any department of government of Goa. Fire and Emergency Service Department may be made the nodal department for issuing of compulsory prior permission to install such lift and escalator in the state with immediate effect. Yes. Speaker sir, the Goa lift, escalator and moving walks bill 2024 is under active consideration of the government to regulate the lift and escalator of the state of Goa. The bill is drafted, is presently under the examination of the law department in the legal affair. Considering the aspects of the emergency that may be involved in the use of lift, escalator, walkway, and the other allied equipments, the director of the fire and emergency, the electricity department, and all other department services will be effect necessary change to be said bill and resubmit the bill for waiting of the law department. Once the bill is cleared by the law department legal affairs, the same will be introduced in the next assembly session, which will be also take care of the open lift and that are used during the construction of the phase of the various building. Speaker sir, आयज खरेंच म्हणल्यार हो एक क्रिटिकल इश्यू आसा आमच्या गोंयांत. बाकीच्या स्टेटीन हो खंय तरी ते कायदो फॉलो करता, बट आमच्या गोंयांत आयज कितलेशे आमी पळयता बिल्डिंगे वाडपाक लागलेले आसा आनी कितलेशे हाय रायज बिल्डिंगे येवपाक लागलेले आसा आनी सगळेच कडेन आयज लिफ्ट यूज जाता आनी हे लिफ्टीचे सेफ्टी बाबतींत सगळ्या लोकांक एक खंय तरी भंय जाल्लो आसा. आयज हेंचे लिफ्टी जेन्ना घालता
हेजे मेंटेनन्स कितें आसता ती सोसायटी करता बट खंय तरी ते ट्रेन नासता तांकां हेजे बाबतींत एमर्जन्सी बाबतींत खंय फाल्यां सकाळीं उजो लागलो कितें इन्सिडंट जालो जाल्यार एमर्जन्सीक लागून हांकां ट्रेन केलें ना तेज्या लागून हांगा खंय तरी म्हाका दिसता हो रोल ऑफ डायरेक्टर ऑफ फायर्स एंड एमर्जन्सीचो येवंक जाय दे शूड टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी दे शूड बी अ नोडल ऑफिसर कित्याक तेंच्यांनी ती घेवन तांकां ट्रेनींग दिवपाक आनी जी ओपन आमची लिफ्ट यूज करता जेन्ना कन्स्ट्रक्शनाक पळोवपाक तेजेर कोणाचेंच लक्ष आसना ते बिल्डर आसता ते येता थंयसर आपले ओपन लिफ्ट बांदता ते आपलें काम करता बट ते कितलेशे इन्सिडंट जाता आमकां खबर आसा बट हेजी कोण देखभाल करतलो कोण हेजे बाबतींत पळयतलो हेजे लागून खंय तरी आमकां हो नोडल ऑफिसराची गरज आसा तेजे लागून हांव फक्त गोवोरमेंटा कडेन इतलेंच रिक्वेस्ट करता हो हेजेर खंय तरी लक्ष दिवन हो हेजे बाबतींत सेफ्टी बाबतींत लोकांच्या सेफ्टीक लागून हो खंय तरी हो आमचे हेजेर भितर लक्ष घालपाची गरज आसा इतलेंच सांगता कित्याक बाकीच्या स्टेटीन सुद्दां अशें आसा म्हणून श्री विजय शिरसाट. स्पीकर सर हांव फक्त हावजिंगाचे आनी जे थोड्यो कमर्शियल बिल्डींग जंय कमर्शियल एक्टिविटी जाता आनी सरकारी ऑफिसां आसता अश्यो बिल्डिंगा आसा गोंयांत तांचेच उलयता. स्पीकर सर 3 तरेची लिफ्टां आहा गोंयांत एक वेल मेंटेन्ड लिफ्ट एक मोडकें लिफ्ट आनी एक लिफ्ट जें तितल्याच वयल्याच फ्लोराचेर बी पावता. आमी SPD जावं मेंबर स्पीकर सर बाब दाजी सारकार समजलें हांव कितें तें एक ओशिया म्हणून बिल्डींग आहा मडगांवान भितर येतनाच तातूंत 3 तरेची 3 लिफ्टां आहा एक तातूंत आयनॉक्स म्हणून थिएटर आहा तें लिफ्ट सारकें बरें आहा सारकें टॉप लिफ्ट बिकॉज इट इज वेल मेंटेन्ड एंड इट्स अ थिएटर. दुसरें स्पीकर सर एक RTO ऑफिस आनी TCP ऑफिसान वचपाचें लिफ्ट आहा तें मोडिल्लें आसता तातूंत जनता वता. तिसरें लिफ्ट आहा SPD ऑफिसान वचपाचें तें आमी केन्ना वता तेन्ना तें लिफ्ट उगडें जाता आनी तें फक्त 4थ्याच फ्लोराचेर पावता ताका ते लोक कितें म्हणटात की कदंबा शटल बस म्हणून म्हळ्यार आमचे खातीर तें लिफ्ट आहा अशें म्हणटात पब्लीक म्हणटा तें हांव सांगता स्पीकर सर. सो स्पीकर सर 2013 नरेंद्र सावयकर जेन्ना लॉ कमिशनाचो चेअरमॅन आसलो तेन्ना ताजो एक स्टेटमेंट आहा 13 ना आतां मुखेलमंत्र्यान उत्तर दितना सांगलां 24 बील येवपाचें आहा 13 तो म्हणटा की इट इज नेसेसरी जुने बील फाटले फावटी इंट्रोड्यूस जाल्ले 21 जालें ना ना हांव तुका आतां ताजेर एकूच इशू सांगता. नेसेसरी टू लेजिस्लेट अ लॉ रिगार्डींग लिफ्ट्स एंड एस्केलेटर्स इन द स्टेट. स्पीकर सर जें ताणें बाब संकल्पान म्हणलां तें सगळें ताणें बी ऑब्जेक्ट्स एंड रिजन्सान घाल्लें. स्पीकर सर अशें एक जाता की आमकां रेफरन्स पॉयंट कितें आतां उत्तर प्रदेशान योगीचो सरकार आहा ताजें एक उत्तर प्रदेश लिफ्ट एंड एस्केलेटर्स एक्ट 2024 म्हणून आहा. इट इज अ लेटस्ट लिफ्ट एक्ट तातूंत स्पीकर सर सबमिशन ऑफ AMC पयर सुदीन ढवळीकार AMCच्यो खबरो उलयतालो त्या हाका कल्लेर तें वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाक ते AMCचे एवरी इयर आनी मॉक ड्रिल्स एंड इन्स्टॉलेशन ऑफ CCTVs इन लिफ्ट्स. स्पीकर सर हें जर अशें करतले आमी जाल्यार दीस इज अ रेफरन्स पॉयंट वेर वी कॅन डू दीस आनी वी कॅन इनॅक्ट अ लॉ. बट हें करचे पयलीं सरकारान पळोवचें पडटलें की वेदर हू इज गोइंग टू इम्प्लिमेंट दीस कोण करतलो हें फायर खंयची डिपार्टमेंट करतली आनी कोणाक हें लागतलें आनी कितें ताजेर एनीवे वेन यू ब्रिंग द बील वी कॅन डिस्कस दीस. पूण म्हाका दिसता बरो इशू हो आनी हो इशू एड्रेस जावपाक जाय कित्याक जो मनीस लिफ्टान झिरकता तो हार्ट एटॅक येवन मरूंकूय शकता मदीं बंद पडलें जाल्यार लिफ्टान. इट क्रिएट्स क्लॉस्ट्रोफोबिया इट कॅन क्रिएट सो मेनी थिंग्स. सो आय थिंक इट्स एन इम्पॉर्टंट इशू स्पीकर सर. It can, especially because of the inconvenience caused to residents. Yes. Speaker, sir, this is a very important resolution brought by my colleague Bab Sankalp. आमी कितलेच इन्सिडंट पळयल्यात आनी सोशल मिडियाचेरूय पळयतात लिफ्टीन कितलीं जाणां शिरकोन वयतात सो मेनी पीपल हॅव इवन डायड. सो my only request to the honorable chief minister would be आमचो लॉ येता स्पीकर सर honorable chief minister मातशें आयक या लॉ येता आनी 2-3 म्हयने आमचे नेक्स्ट असेंब्ली जाता म्हणल्यार टायम आहा. सो टील देन जितल्यो लिफ्ट्यो गोंयां आहात गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स or this residential, at least when I and you enter any lift, we should know when was the last servicing done.
ते पूण तुजो सायडीन बरयात म्हूण सांगना जाल्यार आमी चडत वयतात ते स्टेप्सांचेर. अदरवायज इट इज सो वी डोंट इवन नो वेन वॉज द लास्ट सर्विसींग डन एंड नेक्स्ट सर्विसींग ड्यू तितलो पूण बरयात आनी थंयसर एक CCTV घालात. कोण गेलो जाल्यार पडलो जाल्यार somebody knows बाबा कोण गेला आनी थंयसर शिरकोन उरला म्हणून. इट्स अ मॅटर ऑफ लायफ एंड डेथ. प्लीज एटलीस्ट टील आर लॉ कम्स एवरी लिफ्ट हूंय आहा तितले लास्ट सर्विसींग डन ऑफ द लिफ्ट एंड नेक्स्ट सर्विसींग दिलाय मॅडम एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिट वाडयतात. स्पीकर सर नाल्यार कंटिन्यू करूया. 2 मिनटां 10 मिनटां पुरो. हय मागीर लंच जावन करुया. आफ्टर लंच स्टार्ट कर. वाडयला वाडयला सांग 5 मिनटां वाडयला. हां मॅडम. स्पीकर सर जे कॉलिंग अटेन्शन आज आमच्या हावसाच्या मुखार आहा अत्यंत मेंबर रेजोल्यूशन प्रायव्हेट मेंबर सॉरी फर्स्ट प्रायव्हेट मेंबर्स रेजोल्युशन लिफ्टाच्या संबंधी जे आज हावसा मुखार आहा ताजेर दोनच सजेशन करता. आतां म्हज्या कलिगान सांगलें विजय सरदेसायान फातोर्डेचे आमच्या ते ओशिया बिल्डिंगेचे लिफ्ट थंय गव्हर्मेंटाच्यो बिल्डिंगी आसा आनी आमी खूब प्रयत्न केलो चेअरमॅना आनी पयरच तांचें डिसिजन जालां की नवें लिफ्ट घालपाचें त्या शिवाय आनी पर्याय ना थंय. नाजाल्यार आमकांय मिटींग घेतला जाल्यार वयर वचपाक डिफिकल्ट 4थ्या मजल्याचेर वचचें पडटा. ही गजाल सगळे कडेन आसा स्पीकर सर आनी म्हणून हें अत्यंत म्हत्वाचें कॉलिंग अटेन्शन आसा. मुख्यमंत्र्यान ऑलरेडी सांगलां बील हाडून पूण तें बील फुडले असेंब्लीक येता इतलें पळोवचें. त्या वेळाचेर आमच्यांनी डिस्कस करून वी कॅन कम टू सम कन्क्लुजन. श्री कृष्णा साळकर. स्पीकर सर ह्या रेजोल्युशनाचेर उलयता आसतना एक मायनर करेक्शन विजय बाबान सांगलें कितें आमीच वयर वता आसतना लिफ्ट चलता म्हणून. तशें ना तें. लिफ्ट 24 hours चालू आसा. आमी न्ही ते लिफ्ट फक्त त्या मोमेंटार आमी बंद दवरिल्ले इतल्याच खातीर कित्याक त्या पावसाच्या दिसान थंय भितर लिकेज जाताली आनी फाल्यां कोणाकूय शॉक. स्पीकर सर जाला कितें SGPDAचें आमचें ऑफिस आसा. जालें श्री निलेश काब्राल. लिकेज बिकेज जावपाक लागले हांव तेजेर उलयना. स्पीकर सर म्हाजें एकूच हें आसा ऑनरेबल CMान बील हाडटा म्हणल्यार फुडल्या सेशनान तेजेर डिस्कशन जातलेंच. पूण एक लक्षांत हाडपाक जाय की जे आज लिफ्ट मॅन्युफॅक्चर आसा रातचे तयार जाता लिफ्ट करता आनी मागीर 6 म्हयन्यांनी दुसरो नाच असले तितून घालपाक जाय. स्पीकर सर ते लिफ्ट मॅन्युफॅक्चर करता तेणी AMC दिवपाक जाय ती जालीच पूण मॅन्युफॅक्चर करतरी तेजे बाबा सस्टेनेबिलिटी आसपाक जाय. हांव खूब कडेन पळयता लिफ्ट रातचे भितर करता 2 लिफ्ट घालता लोकांक चडयता कमर्शियल बिल्डिंगां आनी मागीर तो लिफ्ट मनीस आसना. स्पीकर सर सो ब्रँडेड प्रॉडक्ट ऑर पीपल हॅविंग रेप्युटेशन ऑर सम सॉर्ट ऑफ अ मेकॅनिझम वेर दीस पीपल वील बी देर टू सर्वीस अ लिफ्ट. नाल्यार खूब कडेन हांवें पळयलां बिल्डिंगां बरे एक्सकलेटर ग्लास लिफ्ट बी घातल्या आनी ते कंपनी बंद पडल्या. हेजेर मातशें बिलान भितर आसपाक जाय अशें रिक्वेस्ट करता. श्री विरेश बोरकर. आमचो रेजोल्युशन मूव केला आयज संकल्प आमोणकरान आनी एक बरें रेजोल्युशन आसा पळोवंक गेल्यार कारण आमी हेजे पयलूय खूब फावटी सांगलां. फॉर एग्जाम्पल आमची GMC जी आसा GMCची ओल्ड बिल्डिंगेन हे खूब प्रॉब्लेम जाता मदीं स्टक जाता. रिसंटली म्हाका पासून फोन येयलो की मदींच जो पेशंट आसलो तो स्टक जालो. सो अशी परिस्थिती आसा तितून खंय ना खंय इम्प्लिमेंटेशन इम्पॉर्टंट आसा. CMान जशें सांगलां की कायदो हाडटा म्हाका दिसता हेज्या पयलू GMCचेर मातशें लक्ष दिवपाचें की खंयच्यो लिफ्टी सारक्यो चलना त्यो म्हाका दिसता दुरुस्ती करपाक जाय जावं तांकां मेंटेनन्स जे कोणाक आसा कित्याक म्हाका ते टायमली मेंटेनन्स सारकें जायना आनी ताका लागून त्यो स्टक जाता. खंयच्यो बंद कितें म्हणटा ते व्हेरी खूब फावटी अशें जालां म्हाका पासून फोन येता मागीर तेन्ना खंय ना खंय रिलीज करता. सो हे GMC तुमी आतां पळयलां आसतलें कितले पेशंट येता कितले लोक येता GMCन. स्पीकर सर सो अशी कितल्योश्यो बिल्डिंगो आसा गोंयांत त्या बिल्डिंगेनी अशे इशू जाता. स्पीकर सर आनी हे बील येवचें पडलें आतां बील येतलें दुसऱ्या सेशनान तेज्या पयलू खंय खंय अशे इशूज आसा. हांवें आतां GMC सांगलां तशें बाकीचे कलिग्स सांगतले. सो थंय इशू पयलू सॉल्व करपाक जाय. स्पीकर श्री बेंजो वेगस. I stand by with regards to the private members' resolution raised by our colleague Babshri Sankalp Amonkar. Speaker sir, सगळ्यांनी हांव उलयलें तें वी आर ऑल इन द सेम लायन्स. गव्हर्मेंट बिल्डिंगां जितल्यो लिफ्ट आहाय आनी स्पेशली आमगे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जी लिफ्ट आहा ह्यो सगळ्यो लिफ्टो इन्व्हेंटरी करून म्हाका सद्दां बाय डिलायला लोबोन एक व्हेरी वॅलीड पॉयंट घायला. पयलीं सद्दां तूं लिफ्टी भितो स्वता एक भिरांत दिसता ही बंद पडटली या कितें जातली. सो ती इन्स्पेक्शन डेट मुखार घायली आनी एक CCTV कॅमेरा घालून कोणू मॉनिटर करता.
एक पीस ऑफ मायंड पूण आहा भितरसर ताका हुस्का आसत तो एक तूं रिलॅक्स करता मनशाक की वय कोणू पूण आहा तो कॅमेरा तुगे चलतलो चलपा ना ती दुसरी गजाल ती डेट तुवें बोर्ड बरयलो तो तेजे गॅरंटी आहा की ना तेंय दुसरी गजाल सरकाराचे पूण एक्चुली एक हुस्क्या विणे तूं भितर स्वता तो हुस्को पूण तुमी देंवयचो आनी म्हाका स्वता हो प्रोसेस करून घेवचो स्पीकर सर थँक्यू सभागृहाचें कामकाज आनी 5 मिनटां वाडयता श्री ऑपोजिशन लिडर तुमी लास्ट स्पीकर सर सेम सिट्युएशन आमचे ओल्ड कलेक्टर बिल्डींग जी मडगांव आसा थंय 4 4th फ्लोर आसा तितून एक जिल्हा पंचायत एग्रीकल्चर ऑफिसर एक सिव्हिल सप्लाय अशी 4-5 ऑफिसां जर सिव्हिल सप्लाय ऑफिसांत चड लोक येतात दिसाक म्हाका दिसता 100-200 लोक तांकां 3rd फ्लोरार वयचें पडटा थंय ते लिफ्ट आहा ते खूब ओल्ड आसा आनी ते केन्ना केन्ना चालू जाता पूण सेम बटन मारतकूच 4th फ्लोरार वयता परतून लोकांक सकयल देंवचें पडटा हेंय लिफ्ट मातशें रिपेर करपाचें किंवा नवें घालपाची गरज आसा स्पीकर सर Speaker sir, I stand to speak on the private members' resolution moved by Sankalp. What I would like to add, Speaker sir, with regards to the owners of buildings that are private. Now, private buildings, in this the maintenance, I believe, is the responsibility of the building owner and the society. It is the responsibility of the building owner and the society. And if we are government, government's role should be with only the lifts and the departments of the government. It cannot be everywhere. And jet and sangla fire department to check the lifts in the state. Thank fire department and staff titlo aha. Sogle kodi zorte ye chopa gele. Talar mag dista hui na hui. Fire us peto thing us pe enza dalo. Palopa munis aspana ye thing staff adale. So I feel that if lifts are not functioning properly in society and improper management, there are already laws which empower consumers, users and flat owners. There's already law for that. Your jurisdiction should be with government lifts and maintenance. स्पीकर सर हाजेर सांगता आसतना आमी जेन्ना कायदो हाडपाक सोदता पळय न्ही तो फक्त गव्हर्मेंटान हेका न्ही लोकां खातीरय बी आमी लोकांची मेंटेनन्सची जबाबदारी घेयना बट तांणी AMC केल्या काय ना तो टायम टू टायम मॅनेज करता काय ना हाजी जबाबदारी जी आहा पळय न्ही हें आमकां खंय तरी एनी हांव आतां फायर डिपार्टमेंट काय दुसरे खंयच्या डिपार्टमेंटाचेर विचार करता बाकीच्या स्टेटींनी जी बिलां हाडल्या ती खंयच्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आसा तेंय पळयता आनी स्पीकर सर एकंदर सगळ्यांनी जें सांगलां पळय न्ही एट प्रेजेंटूय स्टेटींत कितल्यो लिफ्ट आसा आनी कितल्या ऑपरेशनान तेजे AMC केन्ना केले होय बी क्रॉस चॅक आहा पळय न्ही तेंय बी एकदां हांव घेवपाक लायता एकंदर म्हणजे सेंट्रल लॉनूय हितूर कितें आसा तें एकदां पळोवन आमी फुडल्या एका जशें म्हटलां फाटलो एक लेजिस्लेचर तयार केल्लो आशिल्लो तोय पळोवन नेक्स्ट नवीन सेशनाक आमी हेजेर कायदो हाडटा जेणे करून आमी एक लिफ्टच्या बाबतींत लोकांच्या मनान जो भंय आहा की बाबा त्या लिफ्टान गेल्या उपरांत कितें जातलें तो कॅमेरा बीन सगळें सिस्टम म्हणजे ताका एक प्रॉपर सिस्टम तेजी AMC केन्ना आसपाक जाय घालपी ऑथरायज्ड कोण हाजेय बी आसत जाल्यार बरें पडटा नाल्यार फ्लाय बाय ऑपरेटर म्हणटा तो रातचो येयलो लिफ्ट घातलो आनी तो गेलो जाल्यार परत ताका AMC कोणूच ना तें कोणूच पळयतना तसल्यानी नाका तितकें जें आसा पळय तें जर आमी तो टायमिंगूय तुजो जाय जाल्यार पळोवया म्हणजे आनी हांव तितून वचना डिटेलान कितें तें नेक्स्ट सेशन नेक्स्ट असेंब्ली सेशन आमी हाडटा आनी स्पीकर सर म्हाका दिसता तांच्यांनी हें रेजोल्युशन ह्या आश्वासन दिलां तेजेर फाटीं घेवचें आमदार संकल्प आमदार तुम्ही Speaker sir, after assurance given by Honorable Chief Minister of Goa and after detailed discussion by all the Honorable MA, I withdraw my private member resolution. येस प्रश्न असा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें का मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें थाराव फाटी घेतलो सभागृहाक एक निवेदन करता की आज आमचे माननीय सदस्य आनी आमचे उद्योग मंत्री माऊन गिदिरांचो आज वाडदीस आसा हांव म्हजे वतीन तांकां शुभेच्छा दितां आनी फॉयराक आमी सगळ्यांनी ताजे बर्थडे आमी सेलिब्रेट करुया येस थँक्यू